श्रीमदानंदतीर्थ भगवत्पादाचार्य गुरुभ्यो नमः। श्रीमद्हनुमद्भीमध्वान्तर्गत रामकृष्ण वेदव्यासात्मक लक्ष्मी हयग्रीवाय नमः। जयति हरिरचिन्त्य सर्वदेवैकवन्द्यः परमगुरुरभीष्टावाप्तिदः सज्जनानां निखिलगुणगणार्णो नित्यनिर्मुक्तदोषः सरसिजनयनोऽसौ श्रीपतिरमानदो नः। निर्मथ्योग्रभवार्णवे निजमनोभीष्टं दिशामीति यः सम्यक् ज्ञापयितुं करेण विलसन् मन्थानमन्येन च रम्यं दामददन्महेशग्रामश्रियोऽलङ्कृतिः कर्मन्दीश्वरभक्तिबन्धनवशः प्रीतोऽस्तु कृष्णप्रभुः। आनन्दतीर्थवरदे दानवारण्यपावके ज्ञानदायिनि सर्वेशे श्रीनिवासे अस्तु मे मनः। व्यासाय भवनाशाय श्रीशाय गुणराशये हृद्याय शुद्धविद्याय मध्वाय च नमो नमः। भवति यदनुभावादेडमूकोऽपि वाग्मी जडमतिरपि जन्तुः ज्ञायते प्राज्ञमौलिः सकलवचनचेतो देवता भारती सा मम वचसि निधत्तां सन्निधिं मानसे च। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपात्तमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वमरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत्स्मरणात् भवेत्। श्रीगुरुभ्यो नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। जयति पराशरसूनुः सत्यवतीर्दयनन्दनो व्यासः यस्यास्य कमलगलितं वाङ्मयममृतं जगत्पिबति। आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणामाकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। श्रीगुरुभ्यो नमः। संस्थानाचे आराध्य देव व्यासरगुप्ती नरसिंहवाघ मनांतू स्मरण करून घेऊन हांगाचे आराध्य देव दावनशिलो सपरिवार वीर व्यंकटेशाक साष्टांग वंदन करून परमपूज्य प्रातस्मरणीय सुधींद्र स्वामीले दिव्य चैतन्याक मनांत स्मरण करून घेऊन अनुग्रह आशीर्वाद मार्गदर्शन कोरतसले परमपूज्य काशीमठाधीश संयमींद्र तीर्थ स्वामीले चरणकमलाक साष्टांग वंदन करून घेऊन देवाल विषयारी ऐकूच कतेरे कातर दावन आशिल्ले सर्व भगवत भक्तांक प्रीतीन वंदन करून घेऊन आईचे हरिवंश कथा श्रवणाचे उपक्रम प्रारंभ करता। काल आम्ही पळयला त्रिशंकुले की त्रय्यारुणाल पूतू सत्यव्रताक ताणे कितले तगेलंतू सात्विक तसदलदल रीची अक्षम्य आणि घोर पाप कार्य करचे वसून तक ते टायटल येवन गेले कितले ताण चांग काम कोरनश्च पुरो सात्विक जीवन कोरनश्च पुरो दलरी आयलल कलंक चुकोच्या जायना। शंकू म्हणल्यार पाप अर्थात काल आम्ही त्या विशयारी भरती विस्तार पळयला। सांगील कसलक म्हळरी एक कुटुंबाक कळंक कळल एक व्हड पाप आनी खंयचे म्हळरी खंयचे देशांतू खंयचे संस्कृतींतू गायक आमी आवसू म्हूण पूजन करतची तसले ते गोहत्या अक्षम्य जावन आशिल्ले अपराध केलेले पाप प्रभावान तक्का स्वर्गाक वच्चाक मार्गची निषिद्ध दललके बॅन दललके दलरी तक्क स्वर्ग निर्माण जालेले त्रिशंकुल प्रभावांत न्ही तक्क स्वर्ग मेळल कोणाल निमित्तान म्हळरी विश्वामित्राल तप प्रभावान तक्क स्वर्ग मेळले कोणे चूक केल्याच्या नज ताण जिवनांत असल एक व्हड एक हत्या केलेल मात्रान दलरीची तक्का स्वर्ग मेळवे म्हळ्यार मनांत कोणाक भ्रांती येवचे नज
तागेल पाप कार्याचे प्रभावानं तक जीवनपर्यंत तक कळंक इल्दल रीची विश्वामित्रांते तपस्सी केलेलंच पळया सक्कड एक वळर विनियोग करून कैद केलं काय कशी म्हळरी आम्ही कष्टारी मंथली आमकां संबळ येता नवा आयलल संबळ सकड 10,000 5,000 25,000 सकड ಒಟ್ಟು करून दवरल म्हणून जाल्यार रे लायक एक LED TV घेवका म्हणून मनांत लेखलें म्हणलें क्या तें अर्न केलेलं दुड्ड सकड एक वळार सक्कड डेबीट जावन वता हांव आमगेल भाशेन सांगिल्लें आमकां एक वस्तू घेवका म्हणून जाल्यार रे आमी केलेलं संपादन केलेलं दुड्ड कशी विनियोग जावन वता तशींच आमी कसलें एक पुण्य कार्य केलेलें तें अमके अपेक्षेन केलें म्हणून जाल्यार तें सक्कड ताजें पुण्याचें फल वता काय तशी विश्वामित्र वपास तपस्या वचका पडलें काय कसलें म्हळ्यार एक वळार तपस्या केलेलें सक्कड तपस्याचें फल ताण त्रिशंकू दिलें काय जाल्यार हंतू आमी मना ಹೊರಕ जाल्यार आनी भरती विचारस कसलें म्हळ्यार स्वताची तागेल पुत्ताना चुकी करनी म्हणून कसलें म्हळ्यार हांव काली म्हणलां कन्यापहरण केला जाल्यार तंतु दोषना सप्तपदी दायनी आशिल्ली जाल्यार लोकाक न्याय दिवका म्हणल खातीर जावन स्वता तागेल चल्ल्याक जाल्यार 12 वर्षां पर्यंत ताणें राज्या दुखून भायर पेटयल्या आज कशी म्हळ्यार न्याय दितना आमगेल्यांक एक न्याय विंगडल्यांक एक न्याय तशी ना राय्यालंत ताकाच म्हळें स्वताची चरडुवान शिक्षा केला म्हणून जाल्यार मालगड्यान तांकां तप्प केला म्हणून जाल्यार शिक्षा दिवची मालगड्याला कर्तव्य आज कसने चुकी केल्या म्हणून जाल्यार चरडुवांक भरती व्यामोह वात्सल्य विंगड व्यामोह विंगड आवसू जालेलें कालाकालाक चरडाक शिक्षा दिल्या निमित्तान तागेल्या जिवनांत अनेक बदलावण जाता आज चरडुवान समयारी संध्यावंदन कोरका अवसूल ड्यूटी मलगडेल ड्यूटी ती आनम्मल ड्यूटी करनी जाल्यार तन्नी ना हांवच कसं करता म्हळ्यार मोगान नावका जाल्यार फुडें तन्नी पिरे हुनू पोळ काडला म्हूण 2 दिवस अभ्यास जाल्या नंतर कडेन संदी म्हळ्यार वता जाल्यार आवसून तें म्हणका कसं नाही म्हळ्यार तुका आज जेवण जावका म्हणून जाल्यार आज संध्यावंदन करून तूं येवका म्हणून सांगलें म्हणून जाल्यार सुरवे सन्नपणा पोट्टा बुक्यान जेवणा शेरपुणी संधी करता कडे कालक्रमेण संध्यावंदन आसक्ती येयल्या नंतर आम्हाला म्हणटा आमाची के राब हांव संधी करून येता म्हणून कशी सन्न चरडू पळया स्कूला वतना सन्न स्कूला वतना तांगेल खुशी खातीर वचनाची स्कूलाक आनम्मल खरखर स्कूला वचतानी खंयची चरडू आनम्मल खरखराक स्कूला वचून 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 एक वेळार आनम्माक सोड विदेशान धांवन ताचे कडेन आनी विशेष अध्ययन करका म्हणून कसलें म्हळ्यार तांकां विद्ये पर्यंत आसक्ती वचे पर्यंत मालगड्यान तांगेल मागशी लागता काय एक वेळा तांतू आसक्ती आयिल्ले नंतर वय भटमाम चल्ले चेडुवांक संध्यावंदन कोरका त्या कोरका हे कोरका म्हणून सांगला चेल्ली चेडुवाक कसं नाही कांय सांगानी देखून कने करच्या ना म्हणून कोणेय लेखच्या ना कसं लेखा म्हळ्यार चेल्ली चेडुवांक जाल्यार दीव लायिल्ले नंतर स्तोत्र म्हणची की भजन म्हणची की हे सक्कड अवसूल ड्यूटी कसं लेख म्हळ्यार समयाचेर तिक्क जाल्यार कसं नाही म्हळ्यार तुका आज चांग जेवण खाण जेवका म्हणून जाल्यार आज देवा पांय पडून दीव लायिल्ले नंतर देवा पांय पडून भजन करून यो म्हणून कसं म्हळ्यार अम्माल कंट्रोलांत आसता ते अवसूल कंट्रोलांत आसता तशी आनम्मान त्या चरडुवाल वैरी मोग दवरका विहाना व्यामोह दवरच्या नज्ज म्हणल खातीर जावन त्या त्रय्यारुणान सत्यव्रताक ताण केल्लेले चुकीक समजावन ताका शिक्षा दिली काय तशी हंतू अनेक विषय हरिवंश पुराण खाली आम्ही काणीशी ऐकता गेल म्हणून जाल्यार हांगा ऐकलेले भायर वत्तर कडेन आमकां विसरता पुराणांतू भारी चंद 3 विषय सांगला लोकांतू भरती वैराग्य म्हणूनच काय वैराग्य कसं नाही म्हळ्यार एक अभाव वैराग्य म्हळ्यार हाण कितलो प्रयत्न केले ताका मेळ्ळी म्हाका कांय पोट्टा भूक ना म्हणून म्हळ्यार कसले खव्या म्हळ्यार कसले वस्तू ना देखून आज हांव उपासू म्हणून
ताका अभाव वैराग्य म्हणतच. अनेक खंयचे म्हळ्यार स्मशान वैराग्य म्हणून. स्मशान यात्रे वतात ना, यात्रे वतना पळयतच चे काल मी गेलो बसून चा पिला पेपर वाजिला आम्ही 1 घंटा उलयलेच. मनुष्याला जीवन अत्यंत नश्वर. आज पळयल व्यक्ती फल्ले ना म्हणून घेऊन त्या शवयात्रे वतन तक एक भारी एक ज्ञानोदय जावचस. त्या टायमार बी कोणी येऊ का मम्मा आज आमगेले कार्यक्रमानं डोनेशन दिया म्हणून आईल म्हणून जाल्यार इमिडिएट तो चेक पास करून दिवन सोडता. तेदा भितरी जाऊ का ते कसला म्हळ्यार स्मशानांत वचून आईल नंतर बायल्यान कोरून दिलेलं हुनी कापी पिल्लिवे वापास तो हे लोकांत ते तकडे विसरत सक्कड. तक्क स्मशान वैराग्य म्हणचे. स्मशानांत मात्र अनेक प्रसूती वैराग्य म्हणतच. प्रसूती म्हळ्यार चरडाक प्रसव जाताना येवचेक वेदनस पळया ते सहन करू जायनाके. त्या संदर्भाचेर हे लोक नाका जगत्य नाका कने नाका म्हणून घेवन हे जगत्याचे माया नाका म्हणून मनान ते कोळा दिसता काय जाल्यार त्या चरडान रडलेल तोंड पळयतरस पळया अवसूल मन सक्कड करगत काय. तशीची स्मशान वैराग्य अभाव वैराग्य आणि ಕೆಲವು जनांक कष्ट येईल तवळ ಕೆಲವು वैराग्य येवचस. देवा म्हाका एक चान्स दी म्हणून म्हळ्यार हातपाय म्हण घेवन हॉस्पिटलांत न्हिदला यो. हातपाय समजताना 1 दिवस पुणे देवस्थानांत वचनी देवाला सेव करनी तो ते भरती हरकी सांगता काय कसं नाही म्हळ्यार एक वेळार म्हाका समजावं हांव त्या नमस्कार घालता प्रदक्षिण काडता यात्रा करता म्हणून हातपाय गट्टी जाले नंतर कडे वापस विसरता ताका अनके टायम असो हरकेक टायम आसा म्हणून. तशीची एक पुराण वैराग्य म्हणेवचस. एक पुराण वैराग्य म्हळ्यार पुराणाचेरी वैराग्य वच म्हण न्ही. पुराण आयकलेलंच पळया आयकतन खुशी जाता. त्याकडे वत्ता रे त्या सांगेल बटमामा कवरलेला आमकां त्या विसरत सक्कड. तशी ह्या पुराणांत तूं खाली आमी काणी म्हूण आयकता आयल म्हणून जाल्यार हें आयकलेल्यान तुका कसलें स्वारस्य ना. हंतू कसन सांगता सामको हरिवंश म्हळ्यार विशयार आमी मनांत व्हरलो म्हणून जाल्यार हंतू सांगच्याक भरती विशय आसा. तशी काल आमी पळयलां भीष्मान मार्कंडेयाला प्रश्न केला तवळी अर्थात ते शंतनून म्हणले की तुगेले श्राद्ध कार्यांत आयला तो ब्राह्मण मार्कंडेय लगी तू प्रश्न करी म्हणून. तत्क्षण भीष्मान मार्कंडेयाला प्रश्न केला तवळी नाही पुढे कालांत कशी म्हळ्यार श्राद्धांत पार्वण श्राद्ध आणि चटक श्राद्ध म्हणून. पार्वण श्राद्ध म्हळ्यार लाईव आज घरकडे श्राद्ध कार्य करताना मणैर दर्भ दवरचस पळया ब्राह्मणाला अभावा निमित्तान दर्भ दवरून घेवन चटक श्राद्ध म्हणून करचे. पार्वण श्राद्ध म्हळ्यार आमी त्या माणय दवरता पळया त्या माणैर स्वताच ब्राह्मणान बैसून जेवण करका. कशी आमी श्राद्धाक ताजेची चटकाचे अन्न म्हूण करता पळया तशी रांदप सक्कड विंगड करका. स्वतः घरचे बायल मनशांना करका आणि स्वतः घरचे बायल मनशांना वाडका. श्राद्ध कार्यांत आयलाल ब्राह्मणांक आत्ताय विरळ ಕೆಲವು एक कुटुंबांत संप्रदायांत आस ना म्हणना कसला क म्हळ्यार त्या ब्राह्मण आयलास पळया स्वतः त्या ब्राह्मणालांतू पितृदेव येताच के. हाका भारी चंद दृष्टांत रामायणांत उल्लेख केला. वनवासांत असताना दशरथाला देहत्याग झाल्यानंतर स्वतःची रामचंद्रान बापसूले दशरथाला श्राद्ध करचे खातीर ब्राह्मणांक आमंत्रण केले के. तसल वैभवारी कर तसल विषय ना. कसलं म्हळ्यार श्राद्ध कार्य आमगेल अनुकूल समजावन करचें न्ही. केलो जनाल मनांत कसन म्हळ्यार बट मग आत्ता अनुकूल ना अनुकूल जालें तवळ करया म्हणून. हाका जन्मांत अनुकूल जावचें म्हूण ना श्राद्ध करचें म्हूण ना. ताकाची हाका अनुकूल असकी ना म्हूण ना ताका कितलो साध्य आसा तितलो पुणी ताण श्रद्धेन करका. तशी दशरथ कांय राजसंपत्तींत नाशिल्लो अरण्यवासांत आशिल्लो त्या संदर्भाचेर ताण श्राद्ध केलें कसं नाही म्हळ्यार अरण्यांत आशिल्ले कंद मूल फल सकड घेवन साहित्य वट्ट करून घेवन सीतेला हाण दिलें काय. आज आमगे ते श्राद्धा कार्या खातीर ब्राह्मण येताची तांकां योग्य जावन आशिल्ले आहार तो निर्माण करून घेवन श्राद्धाक उपयोग जाता तसले सक्कड तयारी करका म्हणून म्हणलें काय. ब्राह्मणांक श्राद्ध म्हळ्यार पळयात आज श्राद्धाचो कॉन्सेप्ट आमकां करेक्ट मनांत वचना देखून श्राद्ध म्हळ्यार यांत्रीक जावन जाता.
ಕೆಲವು ಜನಾಂಗ ಶ್ರಾದ್ದ ಮಳ ಕರ್ಕರ ಐದವಚ ಸುರದತ್ತ कितल वेळा म्हणून गोत ना बट मन जन्नो दाव करी उज्व करी आचमन करी दोळे उद्दाला अवगे अशी बैस तशी बैस इतलं मात्र कोण नसता थोडे त्या विषयार आमकां कळ्ळां म्हणून जाल्यार रे श्राद्ध कार्य करताना आमकां आसक्ती येता ताका पळय ತಂತು ವಿಶ್ವೇ ದೇವರು आणि पितृदेवतेಗಳು म्हणून श्राद्ध अंतू तीन प्रकार एक विश्वे देव म्हणून तंगेल खातीर माणय दवरचे म्हळ्यार श्राद्धाक कसले विज्ञानातील रक्षक ते विश्वे देव हांव काली म्हळां दक्षाल धुव विश्वामळलೊಟ್ಟು यम हागेले धर्माक विवाह करून दिवचे वचून कामकाल पुरुरव सत्यवसु धुरीलोचन क्रतुदक्ष अशी श्राद्धाचे देवके ते विश्वे देव सांगचे गेल्यार तांतू भितर वर्ती विशय आसता आजी खंयचेच एक मंगल कार्य करता जाल्यार श्राद्ध कार्य करन अशी त्या कार्य अपरिपूर्ण एक रथोत्सव म्हणून जावं एक घरकडे मंगल कार्य म्हणून जावं श्राद्ध जावकाचीची बट माम तुमी अशें कसले उलोवचें म्हणून दिसचें पुरो तुमकां घरकडे एक मंगल कार्य जातना आमी एक श्राद्ध करूं असं ताका मात श्राद्ध म्हळ्यार शब्द आमी उपयोग करनात तितलेच जाल्यार ताजें एक्चुअल नांव कसं न्हय म्हळ्यार नांदी श्राद्ध म्हणून ते नांदी श्राद्ध म्हळ्यार मालगड्यांक बस करून घेवन तांकां संतृप्ती करचे खातीर येची कसला म्हळ्यार एक घरकडे विवाह कार्य जावका म्हणून जाल्यार श्राद्ध कार्यांत दोग जन ब्राह्मणांक जेवण घालकाक नांदी श्राद्ध म्हळ्यार ब्राह्मणांक जेवण करचें तें आमी लास्टाक ते नांदी दवरतना 2 कॉयन दवरून घेवन इदम आममन्नम सोपस्करम आतृप्ते पर्यंतम आमी 2 कॉयन दवरून ब्राह्मणांक जेवण करचे बदल जावन तांदूळ नारळ दवरताची म्हणून घेवन संकल्प करून नांदी श्राद्ध करचें कसं नाही असो ते विश्वे देव म्हळ्यार आमगेल कार्य ससूत्र जावका म्हणून अनेक खंयचे म्हळ्यार माणय पितृदेवतेಗಳು म्हणून ते अनेक माणयर पूजन करचें ताजे नंतर आमी पूजन करचें कोण म्हळ्यार पिंड प्रदान करून घेवन मालगडेल पूज करची हेक श्राद्ध म्हणचें तशी दशरथाल श्राद्धा खातीर साक्षात रामचंद्रान अरण्यवासांत आसतना अनेक ब्राह्मणांक आतिथ्य करचे खातीर तांकां आमंत्रण दिलां सकड ब्राह्मण येवन श्राद्धाक बैसलेची तांकां अर्घ्य पाद्य उपचार सकड दिला पळया श्राद्धांत बैसतना माणयरी वस्त्र सकड दवरो आस पाद्य घालो आस आयिल्ले व्यक्तीक आमी कशें पळया बैसा तान्नी जायवे उद्दा जायवे हातपाय धुवचे उद्दा जायवे म्हणून आमी ट्रीट करनाचे तशी मालगड्यांक संतृप्ती करचे खातीर तांकां अर्घ्य पाद्य वस्त्र सकड दिवन जाले नंतर आतां नेक्स्ट कसं न्हय म्हळ्यार पान दवरताचें पान पुसून दत्तरी रांदा पडचें प्रत्येक कसं न्हय म्हळ्यार ब्राह्मणान करिष्ये म्हणतना कुरुश्व म्हणून घेवन संवाद रुपार चलचें तें तशी ब्राह्मणांक पान्नार वाडतना सीता देवीन येवका पान्नार वाडच्याक ब्राह्मणान आपयल के योगो तान्ने वाडच्याक रेडी जाल्ला म्हूण अशी दृश्टांताक सांगचें घरकडे केलो वेळा सोयर येताची दादलो मनशाक केलो वेळा एक अभ्यास आसा कसं गोतसवे घरकडे फ्रिज्जान दूद आस की ना निमगूच ना पळोवच ना पळय गो त्या पयरेक 3 जामून हाडले पळय लायकस पळय ते हाडी म्हूण आसले बचाव नावे हिड मर्याद वंचोच खातीर लागीं आगडी वचून धांवन हाडूं जामून रेडी करून दिवका ते दादलो मनशाल स्वभाव वय गो हुनू च्या कर म्हूण ती म्हाका म्हणटा च्या करचे हांगा दूद कोण हाडचें म्हूण तशी हांगा सीता देवीक वडचें या म्हळ्यार ही वडचें या ना म्हणटना रामचंद्रान पळयलें खंय अत्यंत लज्जीत जावन संकोचारी ती भायर येनी खंय ताका निमगेल खंय तूं कसले वाडू येनी म्हणटना म्हाका येवच्याक भरती संकोच जाता दाक्षिण्य जाता म्हणलें खंय कलक म्हणलें खंय तुमी तें आमंत्रण करून घेवन पूजन केलेलें ब्राह्मणान तूं आनी कोणेय न्हय स्वता मिगेल मांव दिसतास म्हाका म्हणलें खंय दशरथाक पळयलें हांवें म्हणलें खंय कसल तें मिथिला पट्टणांत तूं सर्वावयवान तूं आभरण घालून घेवन वैभवारी विवाह कार्य करून हाडलेलें पळयलें तसल त्या म्हागेल मांवान आज निराभरण जावन आशिल्लें म्हागेल असल वस्त्रांत म्हाका म्हागेल मांवाले दुरेवच्या म्हाका लज्ज जाता म्हणलें खंय हें कसलें म्हळ्यार स्वता थंय ब्राह्मणान येवचें म्हळ्यार ब्राह्मणान म्हळ्यार अर्थ न्हय स्वता मालगडे येताची म्हूण ताका केलो जनाक आज त्या सकड मनांत आसा कसो गोतसवे बट माम पन्नार जिलेबी वाडचे जेवण आयिल्ले कुडले एक वळ्ळार पुरो
नक्क म्हळ्यार नाही नाही मिगेले अन्नाक जिलेब म्हळ्यार भारी प्रीती आशिल्ली 2 खाया तुमी म्हूण आनी चड खावन हक्कसाने चढून जाल्यार डमिगेला अन्न खूश जाला जालें नाही अज्जिके ಕೆಲವು क्रम आसा कसने असो सांगील कसं का म्हळ्यार एक श्राद्ध कार्य अंतू तसल विषय आम्ही मन अंत वेल्ल म्हणून जाल्यार केल्लेले श्राद्ध म्हळ्यार खंडितक श्राद्ध जाता नाही जाल्यार कसं जाता गोस्वे कसं वर्षीक वाडतरे म्हणचवे तशी जाता तशी ते श्राद्ध कार्य म्हळ्यार अत्यंत पवित्र तशी भीष्मान श्राद्ध कार्य करतना तागेल भाग्यान करताना स्वतः मार्कंडेय मुनी येवन बशिलो त्या मार्कंडेय मुनी म्हळ्यार तिकाल ज्ञान ताका देवाला दर्शन जाल्ला अल्पायुतो प्रलया वळरी भागवत आम्ही वाजिला म्हणून जाल्यार मार्कंडेय पळोवका आम्ही मार्कंडेय अंत्य प्रलय कालांत मार्कंडेयाक देवान दर्शन दिला म्हणून आसा तसले त्या मार्कंडेयाक ताण प्रश्न करतना मार्कंडेयान म्हळके वय हांव मिगेल एक्सपिरियन्स सांग तुका म्हळके आज हांव हे पोस्टार येवका म्हणून जाल्यार मार्कंडेय मुनी म्हणून जावका म्हणून जाल्यार म्हाका मिगेल मालगडेले आशिर्वाद म्हळके तशी हांव एक दिवसू तपस्से करचे खातीर मेरू पर्वतार वचून बशिल्लो तवळी भरती काळ तपस्से करतना आकाशार एक दिव्य नांव आशिल्लें एक तेजपुंज म्हाका दिसलें कसने कसने म्हूण पळयता पळयताची एक विमान मागीर लागीं येवन देंवलें त्या विमानांतू अत्यंत तेज विशिश्ट जावन आशिल्लो सनू आकृती आशिल्ली एक व्यक्ती येवन घेवन मागीर राबलो कोण म्हूण तागेलो प्रश्न करतना कळ्ळें हांव सनत कुमार म्हळके पयलीं आयला ते सनत कुमार म्हळ्यार अर्थ कसो गुतस्वे सनत म्हळ्यार निरंतरವಾಗಿ म्हूण कुमार म्हळ्यार चरडपण रसचें म्हूण तांगेल मन म्हळ्यार कितलो परिशुद्ध म्हळ्यार आज घरकड जन्म आयले चरड आसता न्हू पडल्यांत आयिल्ले चरड आसता पळया त्या चरडालांत कसले कायिक दोश आसवे ना मनांत कसले त्या चरडाल वायट आसवे तोंडांत खंय बीन चुकून वायट उलयता ते चरडो चिके होड जात्तर न्ही चिके होड जात्तारी चरडाक पळयला पुरके घरकडची कशी उलयताची म्हूण आनी वापस घरकडची कशी उलयता म्हणून सांगता म्हळ्यार गत्ती ना तोंडांत तूं चरडूवांक शब्द येतना कळता हा सांगचे गेलं बरती आसतलें के कसं म्हळ्यार चरडूवाना सुरवेक पळोवचें कसं न्ही म्हळ्यार स्पीक आयकूच न्ही लाईव्ह पळोवचें तांणी तें एफेक्टीव आयकून जातरी पळयता के तांणी व्हिडिओ पळयल्ले सुरवेक ग्रॅस्प करताच देखून चरडूवाले दर प्रत्येक विशयार भरती जागृत आसका सांगील कसं का म्हळ्यार ते सनत कुमार म्हळ्यार कशी पडल्यान तशील चरडूवांक त्रिकरणांत कसलो दोश ना पळया सदा बाल्य वयांत आसता पळया देखून सनत कुमार म्हळ्यार निष्कळंक त्रिकर्ण शुद्ध आशिल्ले तसले अत्यंत पवित्र जावन आशिल्ले ब्रह्माले मानस पुत्र कैते कसले बट ममतांनी तशी जाल्लीची म्हळ्यार चतुर्मुख ब्रह्माल सृष्टी जाल्या नंतर ताण भरती काळ पर्यंत देवाल खातीर तपस्से केले तपस्से केले तवळी तागेल मनांत प्रकट जालें ते 4 जन चरडूवाची हे सनत कुमार आदी 4 जन चरडू तदनंतर वर्लल सकड सृष्टी जालें कसले म्हळ्यार देवाल खातीर मन दवरून तपस्से केले त्या मनांतुले अंतःकरण प्रभावांत तसल चरडू जाल्लींची आमगेल मन कशी शुद्ध आसता ताका अनुगुण जावन आमगेल संतती आसता म्हूण तशी त्या सनत कुमाराले प्रश्न केले के ताण सकड प्रश्न करतना हे लोकांतू मालगड्यांक संतृप्ती जाल्ली म्हणून जाल्यार सगळ्यांक संतृप्ती जाल्यार म्हणकेच चतुर्मुख ब्रह्मान देवांक सकड सृष्टी केले तदनंतर तांकां एक ऑर्डर दिले के कसं न्ही म्हळ्यार मुखावेले जीवन तुमगेले चंद रितीर चोलका म्हणून जाल्यार देवाल प्रिती खातीर उपासना करा म्हणून चतुर्मुख ब्रह्मान देवादिदेवतेंक सकड ऑर्डर दिले के जाल्यार जल्ली कसं न्ही म्हळ्यार हांणी देवाक विसरून घेवन स्वार्थ परायण जावन घेवन तांगेले पुजा तांगेले खावचे जेवचे म्हळ्यार विशयार तांगेले मन तात्पर्यांत आशिल्ले के तत्क्षण चतुर्मुख ब्रह्मान तांकां शाप दिले के तुमकां देवाल विशयार चिंतन करा म्हणून सांगलें म्हणून जाल्यार तुमी तुमगेले बग्गे आलोचना करता आसाची तुमगेले ज्ञान म्हळ्यार सकड तिरोधान जावन वचो म्हणून शाप दिले के ताका तांणी पांय पडली की तुमी संपत्ती नश्ट जाया म्हणून शाप दिला बेजार ना
आमगेला ज्ञान वच म्हूण सांगलें ताज्या पशी व्हड दौर्भाग्य कसने ना म्हळके सत्य विशय लोकांत कशी म्हळ्यार वर्लल खंयचे नश्ट जाला रे रिगेन कोरेत जाल्यार ज्ञान नश्ट जालें म्हणून जाल्यार भारी कश्ट. आज आमी म्हणचवे चल्ल्याक पळयतना चल्ल कशी हो म्हूण भारी चांग चल्लो म्हूण 32 30 गुणच चल्ल्याक म्हणून वय वय आनी पळोवचें नाका म्हणून जाल्यार एक मनान संशय तुमी 32 30 गुण मात्र सांगिल्ले ना काउंट कर न्हू ते 2 गुण सोडले कसं लेका म्हळके न्ही चल्ल भारी लायक बेस्ट कसन प्रॉब्लेम म्हळके चल्लेक स्वतः बुद्धी ना विंगडान सांगेल खंडितक ऐकना म्हळके आनी वरल कांय प्रॉब्लेम ना म्हळके प्रयोजन कसं ना ताकाच आज आमी देवाला प्रार्थना करचें कसं ना म्हळ्यार देवान सक्कड दिलेला आमकां अनुभवाक अनुभूतीक येवका म्हणून जाल्यार बुद्धी चांग जावका ताका नांव आमी गायत्री मंत्र नित्य देवाला उपासना करची. देवा मागेल बुद्धी चांग दी म्हणून मागेल बुद्धीक चांग प्रचोदन दी विचार दी चांग बुद्धी दी म्हणूच देवाला प्रार्थना करची. तशी त्या देवान प्रार्थना केलें तवळी चतुर्मुख ब्रह्मान म्हळके तुम्ही तुमगेल चरडूवाला वचून घेवन म्हळ्यार पितृ देवतेಗಳು म्हण एक गणस तुमगेल चरडूवाला वचून ताजे मार्ग पळया म्हळके तशी हे देव सक्कड पितृदेवाला वचून प्रार्थना करता के ते पितृदेव सक्कड तांकां दावका जाल्यार चांग ज्ञान उपदेश दिवन घेवन चरडुवानो वचा म्हळ्यार अन्नाकाची पुत्तान बिनी हंग्योरे म्हळ्यार कशें जायत म्हळ्यार हे पित्र स्वताचे देवांग गेले मुखावेले चरडुवा तांणी हंकाची एक वचन हंग्योरे बैसरे म्हळ्यार कशें जाता तेदना ते देवांक भारी पश्चाताप जावन तांणी चतुर्मुख ब्रह्माला गेली की तुमी सांगिल सक्कड सत्य जाल्यार आमगेल चरडुवानच म्हाका वैरा चरडुवानो हंगे म्हूण सांगल्यार कशें जाता आमकां तशें जाल्लें म्हळके ताका चतुर्मुख ब्रह्मान म्हळके तूं चुकी कसं आस म्हळके तुमी देह दिवन तांगेल आन जावन आसच्या पुरो जाल्यार तांगेल निमित्तान तुमकां ज्ञान मेळचें वचून तांणी तुमगेल आन म्हळके लोकांत नियम तशी आसा. अन्नदाता भयत्राता पंचैते पितरस्मृता म्हणून आश्रय दितलो जन्म दितलो चांग ज्ञान दितलो जाल्यार हिची बापसूल समान तुम्ही शरिरा निमित्तान बापूस जावन आसचे पुरो आतां तांणी तुमकां ज्ञान उपदेश करचे वचून तांणी तुमगेले बापूस म्हळके लोकांत नियम तशी नाव आस मानतार म्हणचे कोणाक म्हळ्यार केस पिकिल्यांक सकड मानतार म्हणच भारी चंद पुराणांतू येता न तेन वृद्धो भवति येनास्य फलितं शिरः यो वै युवा अपि अधीयानः देवाः स्थविरं विदुः न तेन वृद्धः भवति येनास्य फलितं शिरः ಮತ್ತೆ ಕೇಸ್ ಪಿಕ್ಕಲು ಕುಳಿತಕ್ಕ ವೃದ್ಧ ಮಣಚ್ ಯೋ ವೈ ಅಪಿ ಅಧೀಯಾನಃ ದೇವಾಹ ಸ್ಥವಿರಂ ವಿದುಃ चांग ज्ञानी व्यक्ती अस म्हणून जाल्यार देव सकड तकाची वृद्ध म्हणतच के तकाच्यात सभा ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಒಳ ಮೇಣಚ್ವೆ ವಯೋವೃದ್ಧರು ಜ್ಞಾನವೃದ್ಧರು ಇವರು ತುಂಬ ಜ್ಞಾನವೃದ್ಧರು ಮಳರಿ नॉलेज ಅಂತೂ ತಗೆ ಲೆವೆಲ್ चढ म्हणून लोकांत नियम जाल्यार तशें आसा कोण कोणाक कशें गौरव दिवका म्हणून वित्तं वयः बंधुः विद्या एतानि मान्यस्थानानि तेषु उत्तरोत्तरं गरीयः म्हणून लोकांतू वित्त म्हळ्यार हागेले संपत्ती वित्तं वयः तज नंतर प्राय तज नंतर रिलेशन तज नंतर नॉलेज विद्या त्या क्रम प्रकार तेषु उत्तरोत्तरं गरीयः प्रति एका पशी होड म्हणून म्हळ्यार संपत्ती पशी प्राय चड आसता जाल्यार ताका चड गौरव दिवका प्राय चड आसता जाल्यार संबंधांत तो होड म्हणून जाल्यार ताका चड गौरव दिवका हाजे पशी चड गौरव कोणा दिवका म्हळ्यार
विद्य चांग आशिल्ले व्यक्ती दिवका म्हूण आज मात्र त्याचे रिवर्स जाला तितलेच. तशी हे सान प्रायर आशिल्ले पितृदेवतेन तांकां उपदेश दिवचे वचून ताका म्हणलें चतुर्मुख ब्रह्मान आनी तांतू बिनी तुमी गोंदळ करून घेवं नाकाची, तुम्ही तांकां ना तांणी तुमकां ना, दोग जाण गौरव दिया म्हणलें. तशी लोकांतू आजी पितृदेवतेंक जाल्यार एक स्थान आसा. तत्वसंख्यानांतू श्रीमदाचार्य सांगताची मुक्ती योग्य कोण म्हणून देवरशी पितृप नराह नृपाह इति मुक्तास्तु पंचधा म्हणून पितृदेवतेಗಳು म्हणून आसा तांकां जाल्यार ही स्थान आसा. हांव इतलें कसलें सांगता आसा म्हळ्यार हरिवंशाचें मेन टेक्स्ट हें. होयत वपास्ताण प्रश्न केले तुम्ही पितृदेवतेಗಳು म्हणून हन्नी कोण कितले जन आसाची कोण हन्नी म्हणून न्हू प्रश्न केले मार्कंडेयान सनत कुमारालेगी. ताका म्हणलें लोकांतू पितृदेवतेಗಳು आसा पळय 7 जन आसाची म्हणलें. त्या 7 जनांतू 2 डिविजन आसा म्हणलें. 2 डिविजन खंयचे म्हळ्यार एक मूर्त पितरರು अनेक अमूर्त पितृಗಳು म्हणून. ಮೂರ್ತ ಪಿತೃಗಳು ಮಳರಿ ತಂಗೆಲ ಕರ್ಮಾಕ ಅನುಗುಣದವನು ದಿವ್ಯ ಶರೀರ ಶಿಲೆ त्या कोण मळरी आंगीरसरू सुकालरू सुस्वधरू सोमपरू म्हणून अन्नी मूर्त पितृಗಳು म्हळ्यार तांकां शरीर आसा हे पितृदेवांक. आनी 3 पितृ आसा काय तांकां अमूर्त पितररू म्हणटाचे. अमूर्त म्हळ्यार तांकां शरीर ना म्हणल्यार अर्थ न्हय खंयचे रुपारी शरीर घेवच्याक सामर्थ्यशील त्या पितृदेवतेक तंतु 3 प्रकार के खंयचे म्हळ्यार वैराजरू बरिहिषदरू आज्यपरू. हांव सांगिल्लें कशें लका म्हळ्यार हांकां शरीर ना. हे वैराज म्हळ्यार पितृदेव आसा पळय ताका एकली मानस कन्या आसके. ती मानस कन्या कोण म्हळ्यार मैनादेवी म्हणून. तुम्ही कोणे बद्री गेल्लेलो आसा जाल्यार कळटा कोणे बद्री गेल्लेलो आसा वे. मैना म्हळ्यार कोण म्हळ्यार आमी बद्रीक बादरायणाक सकड पांय पोवन येता रे आमी एक गुड्डेर वताच थंय लास्ट इंडियन शॉप आनी आसा पळया माणगांव म्हणच वे त्याची मैना. ती मैना कोण म्हळ्यार मैनाक मेरू पर्वताल बायल. मेरू पर्वताल बायल मेना ती कोणाल धुव म्हळ्यार वैराज म्हळ्यार अमूर्त पितृदेव आसा पळय तेगेल धूव ती मेनादेवी म्हणून. तिक 4 जन चरडू काय ते 4 जन चरडू कोण म्हळ्यार एकलो मैनाक पर्वत म्हणून. थोडे म्हाका शिवाच्या रामायण बिनी वाजयलेलें आसा जाल्यार उडगास येता तुमकां. समुद्रोल्लंघन करतना फस्ट विघ्न आयलेलो कोण म्हळ्यार हनुमंताक मैनाक पर्वत समुद्र दुखून भायर आयलेलो तो तुमगेले मेरू पर्वताल पूतू मेनादेवील पूतू. आनी त्याग जन चिल्ली काय ताका ती कोण म्हळ्यार एकली एकपर्णा एकपाटला आनी अपर्णा म्हणून. हन्नी 3 जनांची अत्यंत कठीण तपस्या केली काय. कसं लक तपस्या केली कसं लक म्हळ्यार चांग बम म्हूण जावं का म्हूण तपस्या केली काय. फुडें कालांत सकड आशिल्लें तें चांग बम म्हूण जावं का म्हूण घेवन जप तपस्येनी करचें पुजा पुरस्कार करचें म्हूण. कसं लक म्हळ्यार स्त्रियांक विवाह कार्यदल्ली शिवाय मुक्ती ना. कशी पुरुषांक उपनयन संस्कारदल्ली शिवाय पूर्ण तांकां मुक्ती ना. स्त्रियांक उपनयन म्हळ्यारीच विवाह संस्कार यथोपनयनम तथा स्त्रीणां विवाह कर्मैव यथोपनयनम तथा. तांकां वेदाध्ययन करचें जाल्यार अधिकार मेळता केदना म्हळ्यार आत्ताचे समय न्हय रशी कालांतू विवाह कार्य जाल्या नंतरच कसं म्हळ्यार उपनयन संस्कार तितले प्राधान्य विवाहक आसा. म्हणल खातीर जावन हे त्याग जन मैनाचे मेनाल धुवेन भरती काळ पर्यंत तपस्या केली कसं म्हळ्यार चांग बाम म्हूण जावं का म्हणून.
लोकांत काही चांग बायली जाऊ का म्हणाल तपस्से सकड ना आशिल आता चिके सूर झाला कसा लाग म्हणार वास्तव विषय सांगता संसारांतू बामणही चांग जाऊ का बायले नाही चांग जाऊ का बायल चांग ना एका बामण चांग ना म्हणून जला रे संसारो अधोगतीन त्वत्ता तंतुई बामणान चांग जाऊ का चीचिके नाही दला रे बाईल जीवन न रकच के म्हणाल खातीर दावन बामण चांग जाऊ का म्हणाल खातीर दावन घेऊन तपस्य कोरच्या तांनी बाहेर सरले काही तशी एक परिणाम म्हणून तिक नाव आयला नव कसलं का कसल तपस्य म्हळा रे तपस्य अंतू देहदंडने प्राशस्त्य चढ तकाची नव आजी एकादशीने करताना उपवास करच कसलं का म्हळा रे डेली कत्ता असायची एक दिवस शट डाऊन करा म्हणून ॲटलिस्ट देवाल प्रीती कतीर आहार सोडा म्हणून आजी आम्ही उपासने करणार शनिवारचे आयतारा सोमारा केलो जन सकड असं आजी रात्री फळारो कल का नाही मग शनिवार असं म्हणून म्हणताना आम्ही आहार त्याग केला म्हणून त्याला तंक खुशी जाता म्हणाल झालं ना तंतु खुशी जात म्हणाल नाही देहदंडाने कितलं करत पळया तपस्याक तिथलं पावित्र्यत काही तीन देहदंडन केल कशी म्हळा रे एक परिणाम म्हणा दिवसा एक पान खाऊचे काय आम्ही पानणार असेल चोळूय सोडाची पानाय कत्ताची सोडला रे तंतु कशी म्हळा रे जावण जात एक पान खाऊचे रे केलो जना कवळ कितलं असलं रे पावना त्याला तीन मात्र दिवसाक एक पान खातशील काय देखून ती एक परिणाम म्हणून नाव अनेक नाव कसं नाही म्हणा रे एक पाठाला म्हणून एक पाठाला मला पाटल पुष्प म्हणाला असं तीन दिवसाक एक फूल कवचिके त्याला अनेकलेस पळया तिगेल नाव कसं नाही म्हणणार अपर्णा म्हणून आ नमक भरती चिंत दत्ता पळया चरडू अनबिने टायमारे खाण जावणा येणे म्हणून झाला रे चल म्हणता मग जेवच्या खुश ना म्हणा रे पळ्या उपास बसच्यानं जे थोडे दुद्धा शीत पुढी जव म्हणून आवसू सोडा आवसूल मन ऐकना तका आवसू कोण चरडू भरती त्या विषयारे आहार ज्ञानाच पळ्या त्या विषयावर भरती चिंत दत्ता तशी त्या मैना देवीक भरती चिंत जाल काय तांनी पुणी ॲटलिस्ट एक पान की एक फूल की कथची कसने खाय ना म्हणून कुमार संभवान तो काळीदासान भारी चंद वर्णन केल्या हिका उमा म्हणून नाव कशी येईल म्हणून उमेती मात्रा तपसे निरुद्धा ऊ म्हणल्यार संबोधने मा म्हणल्यार नक्का म्हणून मैनादेवीनं अपर्णाक म्हणले काय ऊ गो मा अशी उपास बैसू नका म्हणून आज आम्ही सकड उमाची कला मला पदे पदे सांगा ऊ मा तशी कोर नका ऊ मा अशी कोर नका म्हणून पदेच पदे सांगा कसं नाही असो पळया तन्नी तपस्से केलेल्या प्रभावानं पुण्यप्रभावान करताना ह्या वैराजालय मलगड धुव एक पर्णा तिका जैगी शव्य म्हणाल्या मुनी लोट विवाह कार्य झाला तदनंतर एक पाटला आंगिरसा लोट विवाह झाला आणि आमक तुम सगळ्यांक गोतस कुमार संभवान तो काळीदासान भारी चंद वर्णन केल्या साक्षात रुद्रदेवूच मगेल बामण जाऊ का म्हणाल कतीर दावन घेऊन त्या अपर्णा त्या उमादेवीनं कितलं तपस्से केला म्हणून त्या तपप्रभावानं साक्षात पार्वती तिगेल पती दावन येतात देखून तिक उमा मनोहरा म्हणत आका शंकराक हे वैराज पित्राल जाल्ले तदनंतर नेक्स्ट येवच कोण आहे म्हळ्यार बरिहिषद म्हणून बरिहिषद आले मानसी कन्या कोण म्हळ्यार अच्छोदा म्हणून तिगेल नाव अच्छोदा म्हळ्यार हिमालय पर्वतालागे एक सरोवर अच्छोदा सरोवर म्हणून ती अच्छोदा जीवनांतू सक्कड संतोषांत असताना ती एक दिवस दिसली काय मक्क जन्म हाडला आन कोण म्हण पळो का म्हणून कसं म्हणा हांव कवळी म्हणला हांनी अमूर्त पितररू म्हणून हांक रूप ना तीक पळो का म्हणून भरती अपेक्षाशील तवळी ती स्वतःची बाप्पोसू येदूर आयला रे तीक मनान त्वचना काय दलरी आकाशारी अमावसू म्हळलेकलो वसू तेगेल बायल अप्सरा स्त्री अद्रिका म्हळलोटो विमानार वता आसतना तक्क पळोवंक घेवन हो ह्योची बळतानी दोग जाण हँडसम आसत पळोवचे चंद आसाची हो ह्योची मिगेल आनमश्च पुरो म्हणलेकले काय हाजी पळया
लोकांतू चंद दिशील सकड आमगेले म्हणताच तशी म्हणून तत्क्षण त्या अच्छोदाक बापसून शाप दिलके स्वतः आन असून घेऊन तू विंगडाक आन म्हणणं मुकावेल जन्म तुक भोलो कांतू येवो आणि स्वतः तुका आन पालन कर नशी जावो म्हणून शाप दिलके. पळया तसल देवांकची शाप दिला म्हणताना आमगेल देव कोण, आमगेल कुलदेव कंचो, आमगेल कुलगुरू कोण, आमगेल मालगड कोण म्हूण बिनी आमी पळयना शिराबले म्हणून जाल्यार रे ताजे प्रभाव कितलो कश्ट जावच्या पुरो. तशी तिका शाप दिलाल प्रभावान पश्चाताप दगद दलल तवळी ताण मळकय तू कसले चिंत कोरनाका, तू केलेल चुकीचे तुका पश्चाताप आयला होई जाल्यार मेगेल शापाचे प्रभाव येवनू येता. मुकावेले भूलोकांत तू जन्म आयल जाल्यार हिची साक्षात नारायणाला अवतार जावन आशिल्लो परमात्मा तुगेल्या गर्भांत जन्मा येता मळके तो आनी कोणें न्हय आमगेल तुमगेल सर्वाल आराध्य देव वेदव्यासूची ते अच्छोदा म्हळले मानसी कन्या कोण बरीशद म्हळले पितृदेवाला धुवेले गर्भांत जन्मा येवची. ताजे चरित्र भागवतांत सांगनी, महाभारतांतू सांगनी, महाभारतांत सांगनी जावन मिस जावच्यो वचून सप्लिमेंट पेपर हरिवंश पुराण खंय खंय चुकला पळय त्या सक्कड पेपर संतूर रेडी केला. तोचीची अमावसू म्हळले कोण वसू अस मुकावेरी उपरिचर म्हूण एक गंधर्व जावन जन्मा येतके. ती अद्रिका म्हळ्यार अप्सरा स्त्री ती समेत जन्म घेता खंच रूपारी मीन रूपारी. यो उपरिचर विवाह कारण जाल नंतर एक दिवसू मृगया बेटे गेलल तवळी भरती दीर्घ येवचे वचून ताका समयाक समजावन घेवन गांवांत येवचें जायना. ऋतुस्नात जावन आशिल्ले बायलेक ग्रहस्थ धर्म परिपालन करनी म्हणून जाल्यार भ्रूण हत्या दोष येता म्हूण शास्त्रांत मळल खातीर जावन घेवन ताजे तेजस कसनस ते एक द्रोणांत संग्रहण करून घेवन पक्षील मुखांतर बायलेक दिवका म्हूण एक पक्षीक दितके. त्या पक्षी तोंडांत एक द्रोण मुखांतर घेवन वता आसतना आकाशारी विंगड एक पक्षी कसंकी खावची वस्तू म्हूण पळोवन घेवन तांगेल भितर एक कलह येवचो वचून ते तेजस कसन द्रोणांत आशिल्ले ते समुद्रांत पडतके. ते समुद्रांत पडल तवळे कोण ती अद्रिका म्हळ्यार अप्सरा स्त्री आस शाप प्रभावान त्याची समुद्रांत स्त्री मीन रूपार प्रकट जाल्या ती. त्या स्त्री मीनान म्हळ्यार मासोळीन त्या तेजस गिळचे वचून घेवन त्या तेजस गिळल तवळे ते अत्यंत बलिश्ट जावन आशिल्ले मीनाक दाशरायो मत्स्यराजो तागेले बल घालून पळयतना ते मासोळे कट्ट करतना दिव्य जावन आशिल्ले दोन चंद चेडवांक पळोवन घेवन लोकांत नियम कशी म्हळ्यार आमगेल्या घरांत जाल्यार हिची आमगेल्या जागेंत जाल जाल्यार हिची अमूल्य वस्तू म्हणून जाल्यार ताजे फस्ट रायट कोणाक म्हळ्यार गव्हर्मेंटाक. तशें इमिडिएट व्हरून घेवन तो रायाला व्हरून दितगे. ताका राय म्हणतगे 50-50 करया म्हूण दोनी तुवें दवरून घेवचें नाका दोनी म्हाकाय दिवचें नाका. एक काम करया चल्ले चेडा हांव दवरून घेता चल्ले चेडा तूं दवरून घे म्हळके. पळया शापाचे प्रभाव पळया स्वताची त्याची रायल गर्भांत आयल येवका जाल्यार चेल्ली चेडू ते थंय घरा बागला थंय गेल्ले ते चेल्ली जाल्यार त्या शाप प्रभावान करतना अन्नाल पालनांत नातिले वपास त्या मत्स्य कन्या जावन घेवन थंय ती जन्मा येत ती पालन जावन व्हड जाता. ताकाची मत्स्यगंधा म्हूण तिगेलें नांव मुखारसून तिगेलें नांव योजनगंधा म्हूण जाता. तारुण्य वयांतूची तिगेल गर्भांत वेदव्यास प्रकट जाल जाल्यार हिची तिगेल कन्यात्व दोष याना तिका. कसलक म्हळ्यार पराशर महर्षीन ते लोकाचे नियमाक अनुगुण जावन चांग एक मुहूर्त येवचें वचून केवल सत्यवतीक निमित्त करून घेवन परमात्माक प्राकृत देहाचे कसले गर्भवासाचे एक प्रभाव ना. ताकाच भगवद्गीत भारी चंद सांगता जन्म कर्मचे मे देव्यम योयम वेत्ति तत्वतः. मिगेल जन्म मिगेल कर्म अत्यंत दिव्य
कसलक म्हळ्यार जन्म आयला चरडूच उठून रब्बून घेवन काशाय वस्त्र धारण करून घेवन उलयत म्हणून जाल्यार लोकांत तूं सामान्य चरडू जन्म येतन उलयतवे हांव असामान्य चरडू म्हणून जगत्या दाखोवच तरी परमात्मा तागेले लील दाखयता. तशी सत्यवतील गर्भांतू वेदव्यासू प्रकट जाला. हे अच्छोदाले चली अच्छोदाले तीची पुनःची हांगा मत्स्यगंधा दावन घेवन कडरी तिक्का मुखारसून विवाह कार्य जावचे महाभारताचे सक्कड उपक्रम प्रारंभ जाता. तदनंतर येवचे कोणे म्हळ्यार बरिहिशदरू म्हणचवे बरिहिशदरू म्हूण अनेक पितृगण अमूर्त तेगील चेल्ली कोण म्हळ्यार पीवरी म्हणून ती कोणा खोरडीक जाता म्हळ्यार स्वतः वेदव्यासाल पुत्ताक शुक महर्षीक खोरडीक जातगे. आमकां तुमकां हरिवंश पुराणां आयकनी म्हूण जालें जाल्यार आमी लेखचेशील कसन म्हळ्यार शुक महर्षी म्हळ्यार संन्यासी वैरागी तो ब्रह्मचारी म्हूण सकट लेखता आशिल्लीच. हरिवंश आयकूचे वचून आमकां कळ्ळें कसं लेखा म्हळ्यार स्वतः त्या पीवरी म्हणून लट्टलो चेल्ली लोट्टो विवाह कार्य जावचे वचून घेवन विवाह कार्य जावचे वचून त्या शुक महर्षीक 4 जन चरडू जन्मा येता के कृष्ण गौर वज्र आणि शंभू म्हणून 4 जन चरडू जन्मा येता के आणि एकली चेल्ली जन्मा येता के कृत्वी म्हणून. हे सक्कड हांव सांगताच कसं लेखा म्हळ्यार नेक्स्ट हाजी लिंक मेळटा टेक्स्ट येता हे सक्कड नांव उडगास दवर घेवका. तशी शुक महर्शील धूव कोण म्हळ्यार कृत्वी अशी 5 जन चरडू जन्मा येताच. अशी हे सक्कड विशयो तंतू सांगून जाल्या नंतर श्राद्धा विशयारी भरती उल्लेख केल्या नंतर सनत कुमार म्हणत काही लोकांतू मालगडेल एक प्रभावान कसले एक विशेष फल मेळना म्हणून सांगचे खातीर हांव एक तुका दृश्टांत सांगता. एक 7 जन ऋषिकुमार अध्ययन करचे खातीर गुरुकुलांत गेलीच. तांगेलें नांव सकट भरती आसा क्रोधा पितृवर्ती ताम्र अशी 7 जन ब्रह्मचारी गुरुकुलांत गेले तेवढे फुडें कालांत कशी म्हळ्यार गुरुकुलांत अध्ययन कशी म्हळ्यार गुरुल सेव कोरका भरती काळ पर्यंत सेव केल्या प्रभावान गुरून ताका बरें जावं म्हण आशिर्वाद केला पुरो ताका सक्कड जावं जाल्यार ज्ञान मेळटा जाल्यार ताणें विधेय जावन गुरुले सेव करचें तागेलें कर्तव्य. त्या प्रकाराचेर हे 7 जन चरडू गुरुकुलांत आयले तेवढे गुरून तांकां म्हळें की तुमी गोसेव कोरून येया म्हूण. रान्नांत तुचून गोसेव करता करता करताची भरती विलंब जालेल्या संदर्भाचेर तांगेल प्रारब्ध कर्माक अनुगुण जावन घेवन तांकां आहार मेळ्ळी काय कसले खावच्याक. पळया आमगेल कंट्रोलांतू ना आमगेल प्रारब्ध कर्म आयला म्हणून जाल्यार खंयचे ना खंयचे रुपार वातावरण क्रिएट जाता. कसले का आमी भागवतांत पळय न्ही तसल साम्राज्य अधिपती केल्लें तसल ते चक्रवर्ती जावन आशिल्ले परिक्षिताक पिवचे 1 लोट सुद्दां मेळ्ळी तागेलें प्रारब्ध कर्म. तशीच हांगेल प्रारब्ध कर्माक अनुगुण जावन तसल अरण्यांत आसतले जाल्यारीची तांकां खावच्याक कसने मेळ्ळी काय. तत्क्षण तांतू एकलो 7 जणांतून एकल्यान सांगलें की हांव एक आयडी सांगचें म्हणलें की कसन आयडी माराया आतां तांणी कांय उपाय ना वांचका म्हणून जाल्यार हे गायक आहार रुपार आमी स्विकार केल्ले म्हणून जाल्यार वांचचें येता म्हणलें की भरती आलोचन केलें की जाल्यार विंगड मार्ग ना म्हणले खातीर सगळ्यान त्या प्लॅनाक एग्री जालीच के. आनी कसन त्या आहार रुपारी स्विकार कोरका म्हणटना तांत एकलो पितृवर्ती म्हूण नांवाचे एकलो मुनिकुमार आशिल्लो की ताणें म्हणलें की एक काम करा हांव मालगडेल उडगास काडटा म्हणलें की मालगड्यांक आहार रुपारी समर्पण करून आमी स्विकार करुया म्हणलें की आहार रुपारी स्विकार केले. गुरूक हांगा येवन म्हणलें की गुरुला चंद एक स्टोरी कोण सांगली तांणी आज म्हणच लीव नोटांनी व्हरतना कशी लीव नोट दिवची म्हणून आलोचन करून वता सुरवेकाची डॉक्टरांनी सर्टिफिकेट घेवन. गुरुला म्हणलें की आमी घोर अरण्यांत येतना एक वाघान अटॅक करून ती गाय सरली म्हणून. गुरू पाप सात्विक ताण वय म्हूण लेखलें. गुरून लेखून आसचें पुरो जाल्यार वैरेक बशील व्हड गुरू आसना आजी सरकाराक
कसनेची सबूत मेळणी म्हणून जाल्यार री, साक्षी मेळणी म्हणून जाल्यार री, ते केस थंय क्लोज जावचे पुरो फायल जाल्यार वयरचेक गव्हर्नमेंटान तो शिक्षा मेळल चुक्काना. तन्नी केलेलं त्या घोर गोहत्या पाप ते जगत्यान तज्ज तसल पाप खंचे ना. त्या पापಕ್ಕೆ कार्य केलेलं प्रभावान करतना मुखावेल जन्म ಅಂತ जल्ली कसं नाही म्हळा रे. आणि खंडितले जल्लीचके सप्तव्याद दशारणेशु मृगा कालांजरे गिरो मुखावेल जन्म अंतू आज खंडित पळय त्या खंडितले जावन व्याध जावन जन्म आयले के दल कसंकी पूर्वजन्माचे तांकां थोडे संस्कार असचे वसून मध्यवया अनंतर तांकां पश्चाताप जावन आणि आम्ही असल कसले कार्य करचे नज्ज म्हणल खातीर जावन सात्विक जावन जीवन केलेलं पुण्य प्रभावानं मुखावेल जन्म अंतू तांणी चित्तल जावन जन्म आयलेच के आम्ही भागवतान पळयताची जडभरताल काणींत. चित्तल म्हळ्यार अत्यंत सात्विक सात्विक असच्या पुरो जाल्यार चित्तलाक अपेक्षा चड सांगच्या गेला आनी भरती विशय कसं नाही असो. चित्तल जावन जन्म आयले पूर्वजन्माचे तांकां संस्कार आशिल्ले देखून कोणा लोट्टू मेळनाशी त्या देह तांकां चुकूंक गेले काय थोडे तांकां प्रमोशन मेळ्ळें. कसं जालें म्हळ्यार अंतू हे जन्म अंतू पापाचे प्रभाव उण आसचे वसून चक्रवाका शरद्वीपे चक्रवाक पक्षी जाली काय पक्षी निमित्तान कोणाके चड हार्म ना. त्या जन्म जाल्ले नंतर तांकां नेक्स्ट जन्म आयले खंयचे म्हळ्यार सप्तव्यादा दशारणेशु मृगा कालांजरे गिरो तेपि जाता कुरुक्षेत्रे मानसाह मानस सरोवर अंतू हंस पक्षी जावन तांणी जन्म आयलेच के 7 जन हंस पक्षी जावन जन्म आयलेच के सममना वरा काणी. मानस सरोवर म्हळ्यार अत्यंत परिशुद्ध पवित्र थंय प्रवेश करतना कोणाले मन दलदलरीची परिवर्तन जाता तसल पवित्र जावन आशिल्लें सरोवर तें. तसल थंय हंस पक्षी जावन जन्म आयले पळया हंस पक्षी जावन 7 जन ओटू बिशिली के कसलं देवा लेख लील पळया पाप काम केलेले सकट देव ओटू दवरता. आज आमकां दिसचें पुरो आमगेलो आन्सर ना. प्लेन क्रॅश जालें तांत एक 100 जन डेथ जाली म्हणलें क्या जाल्यार लायक आशिल्लें म्हूण तागे लागी आशिल्ल्यान 2 जणांना मात हल्लेले काय आमकांय दावका म्हूण आसा म्हूण. तेदन थंय 2 ग्रूप क्रिएट जाले के त्या 4 जणांनी म्हळें के हे पापयानो आम्ही केलेलं पाप कर्म अनुभविसून आम्ही देवालय अनुग्रहाक मुक्ती पावचे येवच वेळार तुम्ही राय दावका म्हणून कसले रे तुमकां तितलें नॉलेज ना तितलें ज्ञान ना मात्ते ना म्हणून बिश्टो न्हू तांणी शाप दिले के नेक्स्ट जन्मान तागेल्या कडे जन्म ये तुम्ही म्हणून. ताका तो कोण सुरवेक राय जावका म्हूण जन्म मनांतले किलस पळया तो तागेलो पूत जावन जन्म आयल के पळया. मानस सरोवर आशिल्ल्याक हांव राय जावका म्हूण अपेक्षा थंय राय जावन आशिल्ल्याक हांगा मानस सरोवर पळोवंक घेवन म्हाका राज्य नाका साम्राज्य नाका कसले नाका म्हणून घेवन तो तपस्या करचे येताच के. तशी तो अणुमाह म्हणल पूत आस पळया तागेल त्या रायाल पूतू ब्रह्मदत्तू म्हूण जावन जन्म आयला. ह्यो कोण मनांतले किलेकलो मुनिकुमार त्या अणुहान सक्कड तक्का राज्यभार समर्पण करून तो मानस सरोवरान तपस्या गेला आणि ते 2 जन आमकांय जावका म्हूण अपेक्षा म्हणलास पळय तांणी 2 जन मंत्री जावन कन्वर्ट जाले चागेलोट. आतां ग्रूप चिकेची चेंज जालें तांणी शाप दिले नव्हते वरलेले 4 जणांना तेदन तांणी म्हळें की आमकां चिके आमगेल मन चिके चंचल जालें मरे आमकां कशी पुणी तुम्ही उद्धार करतना अमकेक सोणकाची तुमगे लोट्टू आम्ही आशिल्लीत न्हय अमकेक सोण घालनाकाच मरे तुम्ही टुरा वतना आमकां सांगा आमी आणता म्हणून सांगनाच तशी म्हळें काय आमकां एक चान्स दिया म्हळें काय तूं कसले चिंत करूं नाका तूं कुडुगास येवत तशी उद्धार कर तशें आमी करताची म्हळें काय. हे स्टोरी भारी चंद आसा. हे ब्रह्मदत्त म्हणलेलो आसा पळया हागेलो अणुहाल पूत जावन जन्म आयिल्लो ब्रह्मदत्त ताका एक भारी चंद विद्य आशिल्ली काय तागेले गॉड गिफ्ट बाय बर्थ तागेले एक विद्य आशिल्ली कसं नाही म्हळ्यार प्राणी पक्षील सक्कड संवाद आस पळया प्राणील मनांत कसं नस तांणी उलोच कसं नाही त्या सक्कड ताका कळत आशिल्लें काय. आमकां एक लँग्वेज शिकल्यारी कश्ट 4-5 लँग्वेज शिकले भारी कश्ट कसले म्हळ्यार आमी विंगड गांवांत गेल्ली म्हणलें क्या आमकां त्या लँग्वेज आसा म्हणून तांकां गोत ना जाल्यार तांणी उल्लोच लँग्वेज आमकां कळत म्हणून जाल्यार तांणी तोंडायल सोल म्हणून जाल्यार आमकां कळत ना भारी कश्ट चड लँग्वेज कळ्ळ्यार
मात्रणे हांकेक विद्याशील कसं नाही म्हणारी तग्गेल मन अंत कसं नस म्हणून कळची तक विद्याशील के लोकांत मन अंतशील विद्ये कळरी भारी कष्ट कसाला मला ಕೆಲವು लोक ಅಸಚ್ मन अंत कोण कतीर कसं लेखता म्हणून ಗೊತ್ತಾ ಸಿಂಪಲ್ सांगता लेक्चर येऊन पाठ करचार आपला स्टुडंट अल मन अंत लेक्चर विषय कसं नस म्हणून ಗೊತ್ತಾ ताण बिनी स्टुडंटर लेक्चर ಬಗ್ಗೆ ತೊಂಡಾಯಿಲ್ मन अंत सोतास म्हणून दला रे हाण बिनी मानसिक पेशंट दावचिला रे लेक्चरान ताका देवाल दई काय ती देवान दिलेलं वर काय देवान आमक दोन्ही होड वर दिला काय कसं नाही म्हणा रे एक विंगडाल मन अंत कसं नस म्हणून आमक कळना चांगताय अनेक कसं नाही म्हणा रे विसोर्च विद्यास पळया त्या देवान आमकां दिला काय बिनी देवान आमकां विसोर्च बिनी दिनी म्हणून जाल्यार रस पळया आतांच केला वेळा आमी खंच खंच की उडगास कोण चिंत करतात जाल्यार सक्कड विशय आमगेल मनान तूं लाईव्ह आस म्हणून जाल्यार तो टोटली पेशंट जाता देवान आमकां विसोर्च जाल्यार एक दिलेलें एक व्हड जावन आशिल्लें वर तें कसं नाही असो तें ब्रह्मदत्ताक भारी चंद एक विद्या आशिल्लें कसं नाही म्हळ्यार ताका एक फ्रेंड आशिल्लें के कोण म्हळ्यार एक पक्षी एक फ्रेंड आशिल्लें के पूजनीय म्हूण त्या स्टोरी सांगू गेला आनी अर्ध घंटो वता नाका हांगार बयता ताजे भारी चंद ते पूजनी आनी ब्रह्मदत्ताले संवाद आस पळया व्हेरी ब्युटिफूल आस जाल्यार हांव इतले कर अबयता नेक्स्ट पळोवका तें जाल्यार हांगा कसन दत्ता म्हळ्यार हे ब्रह्मदत्ताक सन्नती म्हळ्यार तागेल बायल ताका ते विद्य गोतच ना प्राणीले संवादांनी पळोवची विद्य गोतच ना एक दिवस बायल बॉम्ब म्हणून एकांतांत बेडरूमांत आसतना दोग जन मुई तेकडे हेकडे कसंकीची उलोवंक येता आशिल्लें काय मोस्टली त्याची आसका तुम्ही त्या केलं कसं का तुम्ही हे केलं कसं का म्हणून ताण म्हण काय हांव मनशालंत मात्र हे चर्चे म्हणले केलें हे प्राणीलंत समेत चर्चे म्हणून घेवन ते ब्रह्मदत्ताक हांस आयले काय हसलं कोळकोळ बायले कोप आयले काय तुम्ही कसले हशिलीची म्हणलं काय कसं ना गो त्या विशय कसं ना नाही तुम्ही हशील कसले म्हणून म्हाका सांगता म्हणलं काय ताका ते विद्य आशिल्लें वय ते विद्येंत ताका एक कश्ट आशिल्लें कसं ना म्हळ्यार तुका हे विद्य गोत्त आशिल्लें पळया कोणाक बी न्ही सांगलें म्हणून जाल्यार तुगेलें मात भेतून वता म्हणलं काय आतां बायलेक आनी बामणा चर्चे सुरू जालें काय नाही ते तुम्ही हशील कसले काय ना गो ताका पळोवन हांसेल कसले म्हणून म्हाका सांगता पळ मरे ती बिनी म्हाका हांव कसन तांणी उलयला म्हणून तुगेलें सांगलें मागेलें मात्ती भेतून तुमगेलें मात्ती भेतून गेलें रे म्हाका कळका म्हणलें काय आतां कसं करचें ताका हाक्कानी विंगड उपाय ना हाण म्हणलें काय हांव आनी वचून तपस्सी करता तपस्सी कसं करचें म्हळ्यार देवा मागेल बायले एक चांग बुद्धी दी म्हणून तपस्सी करूं गेले काय तपस्सी करता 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 आसतना हांगा कसन जाल्लें म्हळ्यार ते व्हरलेले 4 जन आसा पळया त्याची गांवांतू त्याची राय्याले आसतना अंतू मुनिकुमार जावन जन्म आयलेच के 4 जन ब्राह्मण वटू जावन जन्म आयलेच के पळया देवाल दय दावका म्हणून जाल्यार लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आनी बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी कसं नाही म्हळ्यार गायत्री मंत्र निरंतर जप करत असले ब्राह्मण जन्म मात्र तांणी तांगेल सान प्रायरीची भायर सरली की आमी तपस्सी करूं वता म्हणून आनम्मान आड घाल काय प्रायर आशिल्ले आनम्मांक सोडून घेवन तुमी तपस्सी करून प्रयोजन ना म्हणलें काय आमकां कसं म्हणून वेवस्था करका म्हणलें काय ताका तांणी चेडवान म्हणलें काय तुमी कसले चिंत करूं नाका तुमगेले लायफ लाँग दावका जाल्यार सक्कड वेवस्था करून आमी वताची म्हणलें काय कसन वेवस्था करता म्हणलें काय चंद एक लेटर बरोवन दिलें काय हे लेटर दाखया रायाक म्हणलें काय नाही हे लेटर दाखयला पोट भरतोय म्हणलें तूं लेटर दाखया तुमकां जावका जाल्यार सक्कड वेवस्था जाता म्हणलें काय हांगा कसन जाल्लें म्हळ्यार रायो उपास बैसून आयला रायलाक बिजी आसता केदनाची गौज गोंदोळ आसता ताका संदर्शन करूंक जायना जाल्यार राय फ्री आशिल्लें के कसल्याक म्हळ्यार राय उपासार आशिल्लें ना केदना गौज गलाट जावचें केदना म्हळ्यार जेवण आशिल्लें तेवळ मात्र गौज गलाट जावचें पळया तुमी उपास आसतना कसले गौज गलाट आसना जन आसनाच जेवण आसा म्हणून जाल्यार ते खंडापडी जन भरताची हांगा राय उपासार आशिल्लें ना कसलें संतर्पण ना कने ना कोणें जन ना राया मेळचे येवच्याक ताका इमिडियट तो ब्राह्मण गेलो काय आनी हे लेटर दाखयलें काय चेडवान म्हळ्यार कसं हे लेटर दाखयल्यार तो तुका भरती सन्मान करून तुका हात भरून दुड्ड दिवन पेटयता म्हूण हे लेटर पळयलें कुळ्ळे तो राय मात्ती घेवन पडलो काय राय मात्ती घेवन पडलें कसं म्हणून त्या लेटर काडून मंत्रीन पळयता रे तांणी मात्ती घेवन पडलें काय आतां तें ब्राह्मणालें तापत्र चड जालें कसं की दुड्ड मेळत म्हूण आयलो म्हणून जाल्यार हालीं त्या जन माती घेवन पडलो म्हणून जाल्यार आतां सीदा व्हर म्हाका भितर अरेस्ट करता चाली म्हणून घेवन भिवचे भितर स्वल्प काळान समजल कयो ताकाची ताण म्हळें काय हे श्लोक एक वेळा वाजी म्हळें काय
त्याचे श्लोक तो वाजितास कसं नाही म्हणारी सप्तव्याधा दशार्णेषु मृगा कालांजरे गिरौ तेपि जाता कुरुक्षेत्रे ब्राह्मण वेदपारगाः प्रस्थिता दीर्घमध्वानं यूयं किम अवसीदत. तंतु स्टोरी अस काही एक स्टोरी कसं नाही म्हणारी 7 जण व्याध जाऊन जन्म आयलेच त्याची नेक्स्ट जन्म आणतो मृग जाऊन जन्म आयलेच त्याची नेक्स्ट जन्म आणतो चक्रवाक जाऊन जन्म आयलेच त्याची नेक्स्ट जन्म आणतो हंस जाऊन जन्म आयलेच तांतू 4 जण कैकी पावून दल्लेच तुम्ही हंग कसं करता असाची म्हणून निमगूच काय त्या क्वेश्चन म्हणताना हंग कत्तच जानोद ಇದಲ್ಲೇ अर्थात आम्ही कोरका जलाला कार्य कसं नाही म्हणाले विषयारी भरती मना अंतू पश्चाताप जाऊन घेऊन आत्ता बैलाला मळके आणि तू जायत म्हण नाक म्हण तुगेला परमिशन आस की ना की हांव भायर सरलो मळके ताका तीण मळके म्हाका त्यांची दाव का आशिल्लें मळके म्हाका आश्चर्य जालें काय म्हाका तांय दाव कसले म्हळरी तुम्ही भरती अटॅचमेंट करून घेतिले बायल बामणू चरडुव संसार घर दार म्हणून तुम्ही भरती अटॅचमेंट करून घेतिले त्या कशी पुणी तुम चुको का म्हणून गेल मनांत आशिल्लें मळके होय वे तू कसले चुको का मळके नाही तुम्ही नव्हे त्या गोहत्ये केलेलं तुम्हीच नव्हे मळके हाका भारी आश्चर्य जालें काय पण हांनी लेखिल्लें कसं नाही म्हळ्यार आम्ही केलेलं चूक कोणाकय गोत ना म्हणून हांनी लेखिल्लें आम्ही भारी गौप्य जाऊन रहस्यार दवरले म्हणून लेखिल्लें आज हे सिक्रेट ओपन जालें नव्हे ताका म्हळके तुका कशी कळ्ळें म्हळके तें कोणें नाही तुम्ही हत्ये केलेलं गायस पळया त्या हावाची म्हळके दलरी तुम्ही हत्ये केलेलं तसल त्या ब्रह्महत्या दोष आसदल दलरीची तुमकां आज देवाल दय दल्ली कसले म्हळ्यारी तुम्ही पित्रांगेल उडकास काणू त्या कसन समर्पण करून घेतील प्रभावान कसलं का म्हळ्यारी लोकांतू कसलं पाप आसदल दलरीची परिहार जावच्याक एकैक मार्ग कसं नाही म्हळ्यारी पित्रांगेल अनुग्रह ना म्हणून दलरी जिवानांतू कितले संपत्ती आसदल दलरी कितले सौकर्य आसदलरी कितले व्यवस्था आसदल दलरीची लोकांतू सुख संतोष समाधान संतृप्ती मेळना लौकिक जावन आमी कितले प्रयत्न करचे पुरोची सुखार आसका सौकर्यार आसका म्हणून घेवन जाल्यार मनान तूं संतृप्ती मेळता म्हणून सांगू जायना कसलं का म्हळ्यारी मनुष्याक विद्या आसकी संपत्ती आसकी ते मुख्य न्हय सुखाक वैर आशिल्लें मनांत आसका काय तो एज्युकेटेड जावन असो अनएज्युकेटेड जावन असो भरती कडेन पळयतात तो कसंकीन आतां गेले जाल्यार 3 वेळा जेवण करून सुखार न्हीद काडता कसलं म्हळ्यार देवाल मनांत इच्छा आसच्या पुरो ताण सुखार आसका म्हूण देवाल मनांत इच्छा ना म्हणून जाल्यार हाण सुखार आसका म्हूण घेवन कसन प्रयत्न केल्यारीची खंडितका साध्य जायना तकाची भारी चंद संगताची हरिचित्तಕ್ಕೆ ಬಂದದ್ದು ಸತ್ಯ ನರಚಿತ್ತಕ್ಕೆ ಬಂದದ್ದು ಎಳ್ಳಷ್ಟು ನಡೆಯದು म्हणताना तस्सल एक देवाला दय दावका म्हणून जाल्यार आमकां इमिडियट आमगेल वयर प्रसन्न जावचें कोण म्हळ्यार मालगडके देव भरती दूर आसाची तांतू पुणी थोडे एक्सक्यूज आसा आज एक कसं की व्रत कोरका म्हणून मनांत अपेक्षा आशिल्लें अनुकूल जाय न्ही त्या पोस्टपोन करता वचयता अनुकूल जाल्यार तवळ कोरयता जाल्यार श्राद्ध कार्य मालगडेल बद्दल करचें कार्य अंतू केदना एक्सक्यूज म्हळेलें ना भरती जनाल मनांत कसं नाही म्हळ्यार श्राद्ध कार्य करचे खातीर एक पक्ष दवरला म्हूण कळ्ळल श्राद्ध सकड माळांत करचें ना त्या माळांत कळ्ळल श्राद्ध सकड माळांत करचे खातीर माळ न्हय माळ म्हूण करचे खातीर माळ तो जिवनांतू 1 संवत्सरांतू 3 वेळार तान माळगडेल उपासन करका चीचके एक बापसूल कतेरी एक आवसूल कतेरी म्हणून जाल्यार दोग जणाल कतेरी महालय श्राद्ध करका चीचके तांतूय षण्णवती श्राद्ध न्ही म्हणून सांगताचे महालय पक्ष आसचे पळया ते पित्रांगेल खातीर आसचे भरती जनाल मनांत एटलिस्ट आज कसन म्हळ्यार तो तितलो पुणी आमगेल मनांत आसा हे म्हाळ मरया कसने करचें नज्ज म्हूण कसले म्हळ्यार सर्वथा मंगल कार्य निषिद्ध
मोणे काम कते निषेधाचे वचून करनात न्ही जाल्यार माळ जाल्यार जाता खंयचेय दिवस जाल्यार जाता कसन काम करूं ताका गौज मारता हे माळ कसले येता म्हणून वतना 15 दिवस मुहूर्त दवरूं ना म्हूण जाल्यार त्या पित्रांक संतृप्ती जावचे खातीर आशिल्ले त्या पक्ष विना खळ्ळल श्राद्ध करचे खातीर न्ही श्राद्ध करचे खळचे केदां ना म्हळ्यार दोन्ही वेळार काय हरिदिना एकादशी दिवस बिनी तिथी आयला म्हणून जाल्यार मृततिथी आयला म्हणून जाल्यार त्या दिवस श्राद्ध करूं ना अनेक तक्का सुतक बिनी आयला म्हणून जाल्यार शौच कालांतू सुतकांत बिनी श्राद्ध येत म्हणून जाल्यार शौचांते सुतक शुद्ध जालें तशीची श्राद्ध करपाक अशी मालगड्यांक संतृप्ती करचे खातीर अनेक रुपारी विशयो हे हरिवंश पुराणांतू उल्लेख केला ताका पितृकल्प म्हणतच कसला म्हळ्यार यत्र पितरः संतुष्टाः रमन्ते तत्र देवताः म्हूण हे सगळेच आमगेले वंशावळी खंय दुखून आयला म्हळ्यार हे पितृदेवाले संतती हे सत्यवती दवो शुकाचार्य दवो सकड पितृदेवांगेले संतती दुखूनची वंशावळी प्रारंभ जाला म्हणटना आमगेले मुखावेले वंश निरंतर चोलका म्हणून जाल्यार पितृदेवांगेले अनुग्रह दवका पितृदेवतेಗಳು म्हणून तशी अमूर्त पितरರು मूर्त पितरರು म्हणून घेवन हरिवंश पुराणांतू भारी चंद उल्लेख केला तसल ते मुखावेले सत्यवतीन मुखांतर मुखारसून कुरुवंश कशें वता तशींची यदुवंश कशी प्रारंभ जाता म्हणल विशयार फाल्ल्या दिवसा कितले समय मेळता अवकाश मेळता कळना जाल्यार लास्ट दिवसाक पुणी एक दिवसू कृष्णाल विशयार सांगून घेवन त्या दिवसू मंगल करूया मागीर एक प्रामाणीक प्रयत्न कसा नाही म्हळ्यार हरिवंश 9 दिवसा भितर सांगता खंडित असाध्य विषय हांव कसनेचे रोबर्ट दवका कसला म्हळ्यार तसल त्या वेदव्यासान निर्माण केलेल्या ग्रंथांत एक चॅप्टरांत मनांत वरचक 9 म्हयने जाल्यार मनांत वचना तशें आसतना 9 दिवसा भितर हरिवंश कथा श्रवण करची कशी जाल्यार मिगेल एक प्रामाणीक प्रयत्न कसो नाही म्हळ्यार सामान्य दृष्टांता मुखांतर सांगील विशय तुमकां मनांत बसलो म्हणून जाल्यार तुमकां थोडे तांतू इंट्रस्ट आयलो म्हणून जाल्यार हरिवंश आजी आयकुच्याक पळोवच्याक दृश्य माध्यम एकाची पुस्तक दावका जाल्यार भरती आसा जाल्यार तांतू सुरवे आसक्ती दावका कसो लाका म्हळ्यार स्टुडंटाक सिलेबस कसन म्हूण कळ्ळी म्हणून जाल्यार ताणें एग्जाम बरोवचें कसो नाही एटलिस्ट थोडे सिलेबस कसन म्हणून थोडे कळकना आज आमी समजून घेवचें कसन म्हणून आमकां कितलो पर्यंत कळना तितलो पर्यंत आमकां तांतू आसक्ती येना म्हणल खातीर जावन हांव साध्यशील म्हणटाक आनी स्वाम्यान जाल्यार हें म्हणलें हें एक पितृकार्य म्हणलें अत्यंत श्रेश्ठ रे आज त्या विशयार भरती आसक्ती सकड उणी जातास म्हणल खातीर जावन ते हरिवंश पुराणांत आयलेले ते श्राद्धाच्या विशयार सकड कसन आसा सामान्य जनांक जाल्यार मनांत वचची तशी सांगचें अगत्य आसा म्हणून जाल्यार त्या संदर्भाचेर तांणी उल्लेख केलेले श्राद्धा विशय सांगचें गेलें म्हणून जाल्यार भरती विशय त्या श्राद्ध कल्प म्हणलेल्या पुस्तकांतू प्रत्येक विशय सांगतनाची हरिवंश पुराणाचे कसन श्लोक आसा त्याची कोट करतच हांव भरती वेळा पळयला हरिवंश पुराण म्हणून जाल्यार आज बदा ते श्लोक लाईव्ह पळोवच्याक म्हाका अवकाश मेळ्ळा होय म्हणून जाल्यार स्वाम्याले एक अनुग्रह तांगेले एक आशिर्वाद आनी तांगेले एक मार्गदर्शन त्या प्रकार म्हाका कसन मनांत गेला त्या सांगचे विशयार हांव तुमकां प्रयत्न करून सांगला परां दिवसाक साध्यशील म्हणटाक फाल्ल्याक आनी परां दिवसाक कितलो समय मेळता म्हणून कळना मेळ्ळल तसल समयांतू साध्यशील तितले चड विशय मनांत व्हरचे खातीर हांव खंडिताक प्रयत्न करता म्हणून सांगून घेवन आयचे हरिवंश कथा श्रवणाक हांगा मंगल सांगता यः सर्वगुणसम्पूर्णः सर्वदोषविवर्जितः प्रीयतां प्रीतये बालः स विष्णुर्मे परमस्वरत कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा अनुसृतस्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि सर्वेन्द्रियप्रेरकेण श्रीप्राणपतिनेरितः यदवोचमहं तेन प्रीयतां कमलालयः श्रीकृष्णार्पणमस्तु।
वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरंग जया जगन्नाथने जगन्नाथने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरंग जया जगन्नाथने जगन्नाथने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व ऋत्कमलवास विमलेशने विशेष सूचना विमलेश पायी श्रावण शुक्रवाराचे श्रावणांतूल कडे दिसू हांगा वेंकटरमण देवस्थानांतू देवस्थानाची आडಳಿತ मंडळी तशीच चातुर्मास समिती परमपूज्य काशीमठाधिपति संयमन तीर्थाल स्वाम्याले आशीर्वादान मार्गदर्शनारी सामूहिक कुंकुमार्चन चलचे आसा मात्रवर्गाक एक कार्यक्रमाक एक सदवकाश येदोळते 2500 जनान हे कार्यक्रमाक धार्मिक कार्यक्रम रजिस्ट्रेशन केलेलं आसा पाय तुम्ही येताना हाका एक ड्रेस कोड आसा कापड न्हेसून येवका तशीच चुडीदार घालून हांतू बसचे अवकाश ना मागीर आमी संघांनी म्हूण तुमी बेजार करूं ना आतां सांगताची कोणें चुडीदार घालरी तांकां तो बरशे अवकाश ना सकाळी मात्यार नांव न्हू संस्थानांतू देवालयात जावचे कार्यक्रम जाला निमित्त कसले कर्कड खाय नाशी लसण पियाव खाय नाशी तुमी 3 भितरी हांगा येवन महामाया देवस्थानांतू तांणी अरेंजमेंट केलेलो आसा ते येवन 4 गंटक हांगा ऑफिसांतू साळेरी तुमकां टोकन दिताची तुमी रजिस्ट्रेशन केल्यार तुमगे नंबर लिस्टांत एंटर जावन आसता ते टोकन आमी खंय कोण बस म्हणून टोकन नंबर आसला म्हळ्यार खंयच्या मेल आउट करताची तुमी आमचे गेल समाज शिस्तबद्ध समाज कसले गोंधळ करनाशी तुमकां खंय अलॉट केला लागी थंय बेसुका विंगड कडेन म्हगेले दोस्त हांगा आसा म्हगेले रिलेशन हांगा आसता म्हणून तुमी तुमकां शैल कडेन बसना तुमगेले टोकन नंबर खंयचे एरिया येतगी तेंच एरिया बेसुका पक्कन तुमकां तुमगेले संबंधाच्या लागीं दोस्ताला उलोवचें आसल्यार कार्यक्रम जाले नंतर उलोवयता हे पूर येतना तुमी खाली येवचे मात्र येतना तुमगेले विनंती आसा आमगेले मात्रवर्गाच्या लागीं व्हड वॅनिटी बॅग घेवन येवं नकाची खाली येयाची सना पर्स आसला पुरो लागीं दवरूं मोबायल कोणें यूज करूं ना स्ट्रिक्टली मोबायल कोणें यूज करूं ना हे 2 गंटे कार्यक्रमांत कोणें फोटो काडचे मोबायलांत उलोवचे वॉट्सॅप कसले करूं ना एक व्हड जेवण आशिल्लो कार्यक्रम ते मात्र न्ही तुमी कसले हाडूं ना सांगिल्लें म्हणके सना एक पर्स हाडला पुरो तुमकां जावका जाल्यार प्लेट बाऊल केळीपान फूल कुंकुम बसच्या एक मांद्री आनी ताजे नंतर ते फूल मागीर सहस्रनामाचे एक बूक आयोजकाने अरेंज केलेलो आसा हे पूर जाले नंतर वैरी मठांत आरती जाले नंतर स्वामी हांगा वेदिकेर सर्व जनांक प्रसाद दिताचे प्रसाद रूप जावन कापड रूप मिश्री तशीच वंटी सामान हे पूर दिताचे बायत गांवतुलांक राजांगणांत वेवस्था इथं म्हणा भायर विंगड गांवां दुकानां येयल्याक वतना तोंदर जाता म्हळ्यार खातीर तांकां राजांगणा वेवस्था आसा प्राय जाल्ल्यांक भितर टेबला वेवस्था आसा प्रथम जावन प्राय जाल्ल्यांक एल्डरली पर्सन्सांक भितर दुखून तांणी हांगा घेवन प्रसाद घेवन वताचे ताजे नंतर आमगेले आउट स्टेशन कोण आयला की तांकां प्रसाद दिताचे ताजे नंतर आमगेले गांवतल्यांक प्रसाद दिताचे खंडित म्हाका विश्वास आसा आमगेले समाज शिस्तबद्ध समाज हे कार्यक्रम चंद रितीरी
चलो संदिवच्याक तुमगेले पुरा बैल मनशाले मातृवर्गाच्याले सहकार दिवका म्हणून हांव तुमगेला विनंती करता. तशीची 28 तारीख आयतारा आम्ही एक 15-20 दीस पुढे एक श्रीनिवास कल्याणोत्सव आम्ही आयोजन केलेलं आहे. कारणांतर जाऊन मंगळूर बंद आशिल्ले निमित्त वग्गी गरकड उच्च जाल्या निमित्त ते मुखारसून गेलेले ते परा 28 तारीख संजेरी 5 गंटेक ते श्रीनिवास कल्याणोत्सव कार्यक्रम ह्याच वेदिकेर चलचे आसा. तुम्ही पूरजनांना हातूंत भागवहिसून देवाले स्वाम्याले आशीर्वाद घेवन जीवन धन्य करून घेवका म्हणून हांव तुमगेला विनंती करता. पेंटे देव वीर वेंकटेशाक नमस्कार करून संस्थान आराध्य देव व्यासरघुपती नरसिंहाक नमस्कार करून परमपूज्य सुदीन तीर्थ स्वामीले वृंदावनाक नमस्कार करून काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेन तीर्थ स्वामीले चरणाक वंदन करून आज हे भक्ती संगीत कार्यक्रम प्रस्तुत करता आसाची आमगेलो जावन आशिल्ले डॉक्टर प्रशांत नायक हरिखंडेगे आनी हांकां आडलित मंडळी तर्फेन तशीची चातुर्मास समिती तर्फेन आनी तुमगेले सर्व जनाल तर्फेन हार्दिक जॉन स्वागत करता. हांकां हार्मोनियमान सहकार दिता आसाची मणेल नागेशणे हांनी तबलांत सहकार दिता आसाची दीपक प्रभू मूडबिद्रे विघ्नेश प्रभू मूडबिद्रे आनी अमृत नायक आनी मंगळूरचे तशीच तालांत सहकार दिता आसाची रामनाथ केणे मंगळूर एक 1:15 गंटे चंद जावन आशिल्ले सुंदर जावन आशिल्ले आमी सांगताची प्रोफेशनल चमकल नंतर ताका विंगड कसले संस्कार आसना म्हणून आज तुम्ही हांगा वेदिकेर संस्कार पळयताची एक चेल्लो MBBS जाल्यार तो क्लासिकल संगीत शिकून चांग एक संगीत कार्यक्रम दिता म्हळ्यार आमगेले चेडवाले कितले लेवलार पावल्यार तांगेले संस्कार जिवंत म्हळ्यार एक निदर्शन आमगेले डॉक्टर प्रशांत नायक हांगे गट्टी चप्पाळ मारून तुम्ही प्रोत्साह करता म्हणून तुमगेला विनंती करता. पुंडलीकवरदा हरि विठ्ठल रामकृष्ण गोविंद नारायण हरि हरि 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 रामकृष्ण गोविंद रामकृष्ण गोविंद
निवासा पाहि दीनबन्धु लक्ष्मी निवासा पाहि दीनबन्धु लक्ष्मी निवासा पाहि दीनबन्धु तुझा लागो चंदू तुझा लागो चंदू सदा मंगल केशवा मुरारी पांडुरंग जय पांडुरंग केशवा मुरारी पांडुरंग जय पांडुरंग केशवा मुरारी पांडुरंग तुझे नामी प्रेमा ते अखंडित तुझे नामी प्रेमा ते अखंडित निणितप व्रतादान काही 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 निणितप
तुझा कृपेने दिन उगवे हा, तुझा कृपेने दिन उगवे हा, तुझा कृपेने दिन उगवे हा, करुणी तव भजना वंदितो तुझला गजबदना, वंदितो तुझला गजबदना. सिंधुरवदना तुझला नमितो दर्शन दे मजला, सिंधुरवदना तुझला नमितो दर्शन दे मजला, सुख करता तू दुःख हरुनिया, तारी प्रभो सकळा, विघ्न विनाशक म्हणती तुझला, विघ्न विनाशक म्हणती तुझला, तू आमची प्रेरणा वंदितो तुझला गजबदना, वंदितो तुझला गजबदना. सर्व सुखाचा तू प्रभुदाता, सर्व सुखाचा तू प्रभुदाता,
वै गुरु परमात्मा परेषु गुरु परमात्मा परेषु गुरु परमात्मा परेषु गुरु परमात्मा परेषु ऐसा विश्वासु ऐसा जाचा दृढ विश्वासु ऐसा जाचा दृढ विश्वासु गुरु परमात्मा परेषु गुरु परमात्मा परेषु स्वये
काय करुणिताये काय करुणिताये काय करुणिताये श्री हरि जाय हे महामाये काय करुणिताये काय करुणिताये श्री हरि जाय हे महामाये काय करुणिताये काय करुणिताये काय करुणिताये माया पाशಕ್ಕೆ ಬಿದ್ದು ಬೇಡುತ್ತಿರುವೆನೆ ಉಪಾಯ ಕಾಣೇನಮ್ಮ ಮಾಯಾ ಪಾಶಕ್ಕೆ ಬಿದ್ದು ಬೇಡುತ್ತಿರುವೆನೆ ಉಪಾಯ ಕಾಣೇನಮ್ಮ ತೋಯ ಜಾಮಿಗೆ ಕಾಯ ಕರುಣಿತಾಯೇ काय करुणिताये श्री हरि जाय हे महामाये काय करुणिताये काय करुणिताये घासी पट्टेनु भोगदासेगे सिलुकीना घासी पट्टेनु भोगदासेगे सिलुकीना आ घासी पट्टेनु भोगदासेगे सिलुकीना घासी पट्टेनु भोगदासे
काय करुणिता हे काय करुणिता हे काय करुणिता हे श्री हरि जाय महामाये काय करुणिता काय करुणिता काय करुणिता काय करुणिता तनु ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ಎನ್ನ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ಎನ್ನ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ಎನ್ನ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ಎನ್ನ ಸ್ವಾಮಿ ಸಾಸಿರ ನಾಮದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಸಾಸಿರ ನಾಮದ ಸಾಸಿರ ನಾಮದ ಸಾಸಿರ ನಾಮದ ವೆಂಕಟರಮಣ ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ಎನ್ನ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ಎನ್ನ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನ ಮಾಡಿಕೋ ದುರುಳ ಬುದ್ಧಿಯನೆಲ್ಲ ಬಿಡಿಸೋ ಸ್ವಾಮಿ ದುರುಳ ಬುದ್ಧಿಯನೆಲ್ಲ ಬಿಡಿಸೋ ನಿನ್ನ ಕರುಣ ಕವಚವೆನ್ನ ನೊಸಲಿಗೆ ತೊಡಿಸೋ ಕರುಣ ಕವಚವೆನ್ನ ನೊಸಲಿಗೆ ತೊಡಿಸೋ ಚರಣ ಸೇವೆ
ब्रह्म पाहिले अजनी ब्रह्म पाहिले अजनी ब्रह्म पाहिले अजनी ब्रह्म पाहिले अगणित सुरगण वर्णित जासी अगणित सुरगण अगणित सुरगण अगणित सुरगण
कामितार्थ प्रदायिनी श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः। श्रीनिवासाय ते नमः। श्रीनिवासाय ते नमः। श्रीनिवासाय ते नमः। ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ಮಾನಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಜನಗೇನೋ, ಮಾನಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಜನಗೇನೋ. ದೀನ ರಕ್ಷಕ ತಿರುಪತಿಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ರಕ್ಕಸಸೂದನನೆ ಕೇಳೋ ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ. ರಕ್ಕಸಸೂದನನೆ ಕೇಳೋ ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ. ರಕ್ಕಸಸೂದನನೆ ಕೇಳೋ ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ. ಉಕ್ಕಿ ಬರುವ ಕರ್ಮ ಮಾಡಿದ ಜಾಮಿಳ, ಉಕ್ಕಿ ಬರುವ ಕರ್ಮ ಮಾಡಿದ ಜಾಮಿಳ ನಿನ್ನ ಕನ ಮಗನೇನೋ. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ಕರಿರಾಜ ಕರೆಸಿದನೇ ದ್ರೌಪದಿ ದೇವಿ ಬರೆದೊಲೆ ಕಳುಹಿದಳೆ. ಕರಿರಾಜ ಕರೆಸಿದನೇ ದ್ರೌಪದಿ ದೇವಿ ಬರೆದೊಲೆ ಕಳುಹಿದಳೆ. ಹರುಷದಿಂದಲೇ ಋಷಿ ಪತ್ನಿಯ ಶಾಪವ, ಹರುಷದಿಂದಲೇ ಋಷಿ ಪತ್ನಿಯ ಶಾಪವ ಪರಿಹರಿಸಿದೆ ಎಲ್ಲೋ. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು.
ಮುಪ್ಪಿಡಿಯವಲಕಿಯ ತಂದವನಿಗೆ ಒಪ್ಪುವಂತೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲವೇನೋ ಮುಪ್ಪಿಡಿಯವಲಕಿಯ ತಂದವನಿಗೆ ಒಪ್ಪುವಂತೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲವೇನೋ ಸರ್ಪಶಯನ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ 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 ಸರ್ಪಶಯನ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಸರ್ಪಶಯನ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಅಪ್ರಮೇಯ ಕಾಯೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ಮಾನವಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಜನಗೇನೋ ಮಾನವಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಜನಗೇನೋ ದೀನ ರಕ್ಷಕ ತಿರುಪತಿಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ಆ ಓಂಕಾರ ಪ್ರತಿಪಾದ್ಯ ಓಂಕಾರ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಓಂಕಾರ ಪ್ರತಿಪಾದ್ಯ
ಹರಿ ಹರಿ ಕರಿರಾಜ ಕರೆಯಲು ತ್ವರಿತದಿಂದಲಿ ಬಂದು ಕರಿರಾಜ ಕರೆಯಲು ಕರಿರಾಜ ಕರೆಯಲು ತ್ವರಿತದಿಂದಲಿ ಬಂದು ಪೊರೆಯಲು ನಿನಗ್ಯಾವ ಬಾಂಧವನೇನೋ ಎನ್ನಬಾರದೇನೋ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಓಂಕಾರ ಪ್ರತಿಪಾದ್ಯ ಓಂಕಾರ ಪ್ರತಿಪಾದ್ಯ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಅತಿ ಭ್ರಷ್ಟ ಜಾಮಿಳನ ಅಂತ್ಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಅತಿ ಭ್ರಷ್ಟ ಜಾಮಿಳನ ಅಂತ್ಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ ಅತಿ ಭ್ರಷ್ಟ ಜಾಮಿಳ ಅಂತ್ಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಅತಿ ಭ್ರಷ್ಟ ಜಾಮಿಳನ ಅಂತ್ಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಪೊರೆಯಲು ನಿನಗ್ಯಾವ ಮರಿಮಗನೇನೋ ಎನ್ನಬಾರದೇನೋ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರೆದರೆ ಓ ಎನ್ನಬಾರದೆ ಕರುಣಾಸಾಗರ ದೊರೆ ಶ್ರೀದ ವಿಠಲ ಕರುಣಾಸಾಗರ ದೊರೆ ಶ್ರೀದ ವಿಠಲ ಕರುಣಾಸಾಗರ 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 ದೊರೆ ಶ್ರೀದ ವಿಠಲ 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 ಕರುಣಾಸಾಗರ ದೊರೆ ಶ್ರೀದ ವಿಠಲ ಕರುಣಾಸಾಗರ ಕರುಣಾಸಾಗರ ದೊರೆ ಶ್ರೀದ ವಿಠಲ ಕರುಣಾಸಾಗರ ದೊರೆ ಶ್ರೀದ ವಿಠಲ ಕರವ ಮುಗಿದು
ನಾರಾಯಣ ರಮಾ ರಮಣ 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 ನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ ರಮಾ ರಮಣ ನಾರಾಯಣ ರಮಾ ರಮಣ ನಾರಾಯಣ ರಮಾ ರಮಣ ಮಧುಸೂದನ ಮನಮೋಹನ ಮಧುಸೂದನ ಮನಮೋಹನ ಮಧುಸೂದನ ಮನಮೋಹನ ಕರುಣಾಕರ ನಾರಾಯಣ ರಮಾ ರಮಣ ನಾರಾಯಣ ಮಧುಸೂದನ ಮನಮೋಹನ ಮಧುಸೂದನ ಮನಮೋಹನ ಮಧುಸೂದನ ಮನಮೋಹನ ಕರುಣಾಕರ ನಾರಾಯಣ ರಮಾ ರಮಣ ನಾರಾಯಣ धावता श्री हरि जडकरी बलसागर गोविंदा धावता श्री हरि जडकरी बलसागर गोविंदा धावता श्री हरि जडकरी बलसागर गोविंदा धावता
बलसागर गोविंदा बलसागर गोविंदा बलसागर गोविंदा रे धावता श्री हरि जडकरी बलसागर गोविंदा धावता श्री हरि जडकरी बलसागर गोविंदा तुझिया चरणी सागर वंदन तुझिया चरणी सागर वंदन करितो परमानंदा करितो परमानंदा तुझिया चरणी सागर वंदन तुझिया चरणी सागर वंदन तुझिया चरणी सागर वंदन तुझिया चरणी सागर वंदन करितो परमानंदा दे प्रसादा वेंकटेशा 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 जगताचा आनंदा नारायणा रमा रमणा नारायणा रमा रमणा मधुसूदना मनमोहना करुणाकरा नारायणा रमा रमणा नारायणा रमा रमणा नारायणा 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 ಜಗವ ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಮಾಯವಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ಎನ್ನ ಮನವಯ್ಯ ಜಗವ ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಮಾಯವಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ಎನ್ನ ಮನವಯ್ಯ ಜಗಕ್ಕೆ ಬಲ್ಲಿದ ನೀನು
ನಿನಗೆ ಬಲ್ಲಿದ ನಾನು ಜಗಕ್ಕೆ ಬಲ್ಲಿದ ನೀನು ನಿನಗೆ ಬಲ್ಲಿದ ನಾನು ಮೂರು ಜಗವು ನಿನ್ನೊಳಗೆ ನೀನು ಎನ್ನೊಳಗೆ ಕರಿಯು ಕನ್ನಡಿಯಲ್ಲಿ ಅಡಗಿಪ್ಪ ತೆರನಂತೆ ಕರಿಯು ಕನ್ನಡಿಯಲ್ಲಿ ಅಡಗಿಪ್ಪ ತೆರನಂತೆ ಎನ್ನೊಳು ಅಡಗಿದೆಯೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಎನ್ನೊಳು ಅಡಗಿದೆಯೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಂದತನಯ ಗೋವಿಂದನ ಭಜಿಪುದ ನಂದವಾದ ಮಿಠಾಯಿ ನಂದತನಯ ಗೋವಿಂದನ ಭಜಿಪುದ ನಂದವಾದ ಮಿಠಾಯಿ ಬಂಧಗಳನ್ನು ಭವ ರೋಗಗಳೆಲ್ಲನೂ ಬಂಧಗಳನ್ನು ಭವ ರೋಗಗಳೆಲ್ಲನೂ ನಿಂದಿಪುದಿ ಮಿಠಾಯಿ ನಿಂದಿಪುದಿ ಮಿಠಾಯಿ ನಂದತನಯ ಗೋವಿಂದನ ಭಜಿಪುದ
ಜಪ ತಪ ಸಾಧನಕ್ಕಿಂತಲೂ ಇದು ಬಹು ಅಧಿಕವಾದ ಮಿಠಾಯಿ. ಜಪ ತಪ ಸಾಧನಗಳಿಗಿಂತಲೂ ಬಹು ಅಪರೂಪದ ಮಿಠಾಯಿ. ನಿಪುಣಮತಿಗಳಿಗೆ ಸಾಧ್ಯವಲ್ಲದಿಹ, ನಿಪುಣಮತಿಗಳಿಗೆ ಸಾಧ್ಯವಲ್ಲದಿಹ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಮಿಠಾಯಿ. ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಮಿಠಾಯಿ. ನಿಪುಣಮತಿಗಳಿಗೆ ಸಾಧ್ಯವಲ್ಲದಿಹ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಮಿಠಾಯಿ. ನಂದತನಯ ಗೋವಿಂದನ ಬರಿಪುರಾನಂದವಾದ ಮಿಠಾಯಿ. ಬಂಧಗಳನ್ನು ಭವ ರೋಗಗಳನ್ನು, ಬಂಧಗಳನ್ನು ಭವ ರೋಗಗಳನ್ನು ನಿಂದಿಪುರಿ ಮಿಠಾಯಿ. ನಂದತನಯ ಗೋವಿಂದನ ಬರಿಪುರಾನಂದವಾದ लक्ष्मी वल्लभा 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 लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा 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 लक्ष्मी वल्लभा
पद्मनाभा लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा दीननाथा पद्मनाभा लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा दीननाथा पद्मनाभा लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा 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 लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा दीनानाथा पद्मनाभा लक्ष्मी वल्लभा सुख वसे तुझे पायी तुझे पायी सुख वसे तुझे पाय सुख वसे तुझे पाय मज ठेवी तेची ठाई लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा सुख वसे तुझे पाय सुख वसे तुझे पाय मज ठेवी तेची ठाई लक्ष्मी वल्लभा लक्ष्मी वल्लभा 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 लक्ष्मी वल्लभा माझी अल्प हे वासना वासना माझी अल्प हे वासना तू तो उदारांचा राणा वल्लभा तू तो उदारांचा राणा लक्ष्मी वल्लभा तू तो उदाराचा
पायी खडावा गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा पायी खडावा गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा पायी खडावा गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा नीलकमल मुख धनुर्धारीचे नीलकमल मुख धनुर्धारीचे त्रिभुवनी तया चादराला आले रघुपती दरबारा पायी खडावा गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा लक्ष्मण भाई सभे शोभला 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 आले रघुवर स्वयंवरा आले रघुवर स्वयंवरा जनक कन्या मुखी ठाकरी जनक कन्या मुखी ठाकरी कोण वीर भाई लीला कोण वीर भाई लीला आले रघुपती दरबारा पायी खडावा गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा दूर नगरीचे अधिपती जमले सौदा करल्याला दूर नगरीचे अधिपती जमले सौदा करल्याला सौदा करतो अयोध्येचा भंग करुणी धनु काढाला रघुपती होऊनी सीतापतीचो रघुपती होऊनी सीतापतीचो आले अपुड्या नगरीला आले अपुड्या नगरीला पायी खडावा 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 गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा पायी खडावा गर्जती वाजती आले रघुपती दरबारा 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 आले रघुपती दरबारा
सुंदर जावन आशिल्ले भक्ती संगीत कार्यक्रम प्रस्तुत केलेले डॉक्टर हरिखंडिगे प्रशांत नायक हांकां आडಳಿತ मंडळी तर्फेन चतुर्मास समिती तर्फेन आनी तुमगेल पुरा जनाल तर्फेन धन्यवाद. हांकां सन्मान कोरता म्हणून आमगेले एच सुरेश शेणे आनी बद्रीनाथ आनी हरिद्वार काशी मठाचे व्यवस्थापक समिती सदस्य हांकां वेदिकेर आपयता. हांकां आयचे कलाकाराक एक शाल घालून सन्मान कोरता. हांव त्या व्हडले सांगलां म्हणल्यार आतां इंटर्नशीप करता प्रशांत नायक एक प्रोफेशनल जावन एक डॉक्टर जाल्यार आमगेले संस्कार सोडणी ताणें म्हणलें एक व्हड विशय मुखार सून ह्या वेदिकेर ताणें पद सांगलां मुखार सून आनी ताका पोस्ट ग्रॅज्युएशनांत चांग सीट मेळ्ळो समाजाक चांग सर्वीस हे करता आनी पॅरलली जावन लायक संगीत कार्यक्रमय दिवका ताणें डॉक्टर जाले नंतर. हांकां विघ्नेश प्रभू आनी मुडबिद्रे दुकान तबल्यान साथ दिलेलो आसा. हांकां एक शाल घालका. तशीच आमगेलो जावन आशिल्लो म्हणेल नागेश शेणे आसा चंद हार्मोन वाजयला ताणें ताका एक शाल घालून सन्मान करता. तशीच यंगार ट्रस्ट जावन आशिल्ले फर्स्ट इयर डिग्री शिकता जाल्यार अमृत नायक तांणी संघ तोबे संघ ताका एक शाल घालका. हे पुरा संचेल्डवांक प्रोत्साह दिवचे खातीर आमी हे कार्यक्रम करचे. रामनाथ किणी आसा कॅनरा कॉलेजात शिकता आसतो ताका एक शाल घालून सन्मान करता. सन्मान केलेले एच सुरेश शेणे हांकां धन्यवाद. फाय सांगलां म्हळ्यार फाय फ्रायडे श्रावणाचे लास्ट शुक्रार कुंकुमार्चनाचे सामुहीक कुंकुमार्चना कार्यक्रमांक जावचे आसा. कोण कोण रिजिस्ट्रेशन केलें लागीं तांणी ड्रेस कोड फॉलो करून चंदी रितीर कपड न्हेसून येवका. चुडीदार घालूंक अंत भागवहिसुचाक अवकाश ना. आमी सोणाची तांणी कपड न्हेसून येवका. कसले कर्कटाची खाय नाशी माथ्यार जावन 3:30 भितर हांगा येवका. मामाय देवस्थानात आनी अरेंजमेंट केला ते पिवन हांगा टोकन दिताची ते टोकन घेवन तांणी टोकन आमी घालताची काही बेसुका म्हणून कितलो नंबर दुगून कितलो नंबर ते काही बेसुका म्हणून कसले गोंधळ करनाशी शिस्तबद्ध जावन आमगेले मात्र वर्गान तांकां खंय एरिया दिला लागीं थंय बेसुका वयसून एक 1.5 घंटे कार्यक्रम. हे कार्यक्रम जाले नंतर ह्याची आमगेले वीर वेंकटेशालय सुधींद्र कला वेदिकेंत तांकां परमपूज्य श्रीमद संयमेन तीर स्वामी अमृत आसतना तांकां प्रसाद दिवचो. हांव पुनरपी विनंती करता कोणें कसले गोंधळ करनाशी म्हळ्यार 2,500 जन सना विशय न्हय व्हड एक सभे एक विजृंभणे जावका जाल्यार आमगेले मात्र वर्गाचे संपूर्ण सहकार जावका म्हाका विश्वास आसा तुमी सहकार दिताचे म्हणून सांगून आतां भैरवी सांगून हे कार्यक्रम मुक्ताय करताचे. तशीच बरा आयतारा श्रीनिवास कल्याणोत्सव आसा ताका येवका आनी कल्चरल कार्यक्रम डेली जाता. तशी प्रवचना कार्यक्रम जाता. सभे उणी दिसल्यार आमकां एक कोरका गिनाक म्हळ्यार मनांत येता. तुमी जाल तितले चड जाणां येवन मागीर हे सभेंत असले कार्यक्रम भाग घेवका म्हणून हांव तुमगेले विनंती करता.
पैल आले हरी, पैल आले हरी, पैल आले हरी, पैल आले हरी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी, पैल आले हरी, पैल आले हरी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी. गरुड येतो फडकारे, गरुड येतो फडकारे, नाभी नाभी म्हणे त्वरे, नाभी नाभी म्हणे त्वरे, मुकुट कुंडलाच्या दीप्ती, मुकुट कुंडलाच्या दीप्ती, लोप लागे ते गभस्ती, लोप लागे ते गभस्ती. पैल आले हरी, पैल आले हरी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी. मेघश्याम वर्ण हरी, मेघश्याम वर्ण हरी, मेघश्याम वर्ण हरी, मेघश्याम वर्ण हरी, मूर्ती डोळस साजिरी, मूर्ती डोळस साजिरी, चतुर्भुजा वैजयंती, चतुर्भुजा वैजयंती. चतुर्भुजा वैजयंती, चतुर्भुजा वैजयंती, माळकळा निरूढती, माळकळा निरूढती. पैल आले हरी, पैल आले हरी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी, शंख चक्र गदा पद्म शोभे करी. पितांबर झळके कैसा, उजळल्या त्याही दिशा, तुका झालासे संतुष्ट, घरा